आनी पृथ्वीचे रचणार आनी जेजू क्रिस्त ताच्या एकल्याच पुत्र आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करूच संभलो आकोर मोरीतायेन सलमलो पोंस पिलातान ताका कुस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेल्यान मत देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यातलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो तुवें तें जिवेन आनी मेल्यांची मुसबी करून येतलो सदमंता पवित्र आत्म्या कॅथलीक पवित्र सभेक भक्ताचे लोयकार पातकाचे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवंक आमी हांगा हजीर म्हूण जाल्यो आमच्या मनान आमच्या काळजान बऱ्योचश्यो मागण्यो जावन आसात जे पासत आमकां देवाची विनवणी करपा जाय तर आतां आमच्यो मागण्यो आतां आमी देवा मुखार म्हूण दवरुया दिसपोटी मिसांत वांटो घेतली आमी सगळीं दोळायेच्या जिविताची गोवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया आमच्या याज्ञिकांनी केलोल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान समेस्तांची अपुरबाय करून तें ताणें जियोंक देवा लागीं मागुया सिमिनारींनी सिमिनारिस्तांची आनी याज्ञिकी घरांनी याज्ञिकांची आकारणी करतल्यांचेर उजवाड आनी पवित्र आत्म्याचें बळ देवय म्हूण देवा लागीं मागुया दानाच दिवन न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वादय म्हूण देवा लागीं मागुया भोव मोगाळ बापा आमी आतां उत्सार लावन त्या मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तशेंच आमच्या मनान आमच्या काळजान सगळ्यो ज्यो खाजगी मागणी जावन आसात ती तूं दयेन मानून घे हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं
म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसले जावन म्हूण मागत. तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दबाक सुरेस्पोर मानत घेऊ. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, भाग्यवंत आंद्रेच्या परबी दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पदवेन बदललेली ही देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी भरूं. हे बरी तूं आमकां दिताय त्या खुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवाक सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावंक ह्या संवसारान सदा उरच्याक आनी स्वर्गीचे शिकवण बुन्यादीर तीर आनी घट बांदून दवरलाय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हड मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबळा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र दरबाराचो सुरेस्पोर तो सग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सैसर सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सर उत्सर्गी तुका सैसर. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मारूंक सोसूंक वयचे आदी तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत. पातकाचे भोगसणे मेळच्यात. तुमचे बसत आनी सोमेस मनशा बसत ते वार उरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पर घोटुया. सोम्या जेजू आमी उदकांत राव आनी एका सिद्धे पियेता. तितली पोटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण उरगता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवेन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवर मोरी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भागवेन झुजे
भागवेंत धोर्मदुता, भागवेंत आंद्रे आनी भागवेंत फ्रांसीस शावेर आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापाक सर्व दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संवसार येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमचे जाल्या वखदां तशेंच आमचे पातकां पुस आनी आमकां कांताणीन पडून घेवना पूण वायटांतल्यान निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखान आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दियात. देवाचे सेरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे सेरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट. देवाचे सेरे संवसाराचे पाप काटले. ही देवाची शेळी जी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयला ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुमचे पुत्राचे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसुया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवंक मेळटलो. बसलोली आसात तांणी दोनूय वाटांनी कोंबयांक घेवच्याक वेचें, एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कुमन्यां घेवंक वा जेजूक शेवंक फुडें सरचें. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे, तांणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए. Jezus
जेजू आमच्या काळजांनी आयला. तर ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे धापून ओगेपणान जेजूक दिन वाचुया. आमी सगळीं उबी रावया. प्रार्थया. बापा, धर्मदुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूचे कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी उर्बेन भरून आमच्या भावा भयणीक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बसुया. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा हे पुरी. आतां दुसरे मिस जातलें 6 वाजता, उपरांत 6:15, 8:15. ह्या मिसाची मांडावळ करतली नागवा वेर्णेची फिरगोजकारां. उपरांत 9:30, 10:30. सांजेची मिसा जातली 3:45 DOPV, VCDC, सेमिनरीज, DCLA, DCSCM, DPS ही मांडावळ करतली. ताचे उपरांत 5:15 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसारांक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. पूण आयज सांजे कुमसारां आसची नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर 7 साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रे ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. सेवाधर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशेन मिसा दिवो मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा कडच्यान तुमी घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तिकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. खेरीत भाशेन फादर पात्रिशियो फेर्नांडीस SJ ह्या YouTube चॅनलाचेर तुमच्यान हो तेस पळोवं येता आनी डावनलोड करूं येता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आयज ह्या मिसाची भेट भेटयतल्या फादर जॉन हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या वेलंकी आनी ताच्या सांगात्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळीं बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सुजोवन ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसून गेली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतेन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोपटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटाव. आमेन. वचून यात जेजूचे मोगन आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
स्मार्ट वन आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दिवची. खेट करची न्हय. मिसां दिवंक कॉरिडरांत कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा आनी डायसन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेरूय तुमकां मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेरूय सकाळचे 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंची तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडुली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान व्हरून दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमान व पुलिसेक कळोवचें. बजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सा फ्रांसीस शावेराच्या आनी जुजेवाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. Check one, check. Check one. Check. Check one. Testing.
Check 1, 2. Testing. Check 1, 2. Check 1. Check 1. Check. Check. Check 1. Check. Check this. Check this. Check.
सगळी उभी राहूया. सगळी आम्ही एकठांय जाऊया. सगळी आम्ही लागीं सोडया. दोया देवा वाकरुया. आनंद आमचो ताका जोया. दारोडा तूं पडप दोन्या. जिविता तूं सोडून दोन्या. आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कोर. तुज्या राजान करून पावय. दारोडा तूं पडप दोन्या. जिविता तूं सोडून दोन्या. आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कोर. तुज्या राजान करून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. भावा भयणीनो, आज भाग्यवन आंद्रे धर्मदुताची परब.
ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिविताची दिशा जेजू वाटेन लायली आनी तेच वाटेन गेलो, वाडलो आनी भाग्यवंत जालो. आपल्या जिवितान जेजू कडच्यान अनुभवलेली दयालाय वाटून ताणें जेजूक परगटलो. आमकां तो आयज असल्याच जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक, ताका परगटूंक नेट दिता. ताचे मजतीन आमकां दयालायेचे साक्षींतल्यान जेजूक परगटपी कर म्हूण मागुया. आयचे नोवेन सगळ्या पाद्री, सेमिनारिस्तां आनी आंगवण केलेल्या ब्रदर्सां पासत भेटयलां. सांत आंद्रेच्या मजतीन ह्या सगळ्या पासत देवा लागीं मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, भाग्यवंत आंद्रे भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटूंक एक बरी आमची ओत्मीक तयारी जावंक हे वेळार आमच्या पातकांचो उगडास करून रूप धरून देवान पेल्या लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांगवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. मोहिमा देवाक उंचसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जें कितें आमी मागूंक सोदता तितलें भावाटान देवा मुखार दवरुया. भोव वर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान परगटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्याक पाळो दिवन खुर्सार मोरो पुऱ्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगळ्यांक, पूण भोव करून आमच्या गोवळ्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बोळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या वटांनी उचारची जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जेवंत केला म्हूण काळजान तान सतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें.
काळजान तान सोतमारल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओठांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगलीं कधीच लोजेक सांपडची ना अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस्त, कित्याक सोमयाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर भावार्थ दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर भावार्थ दवरतलीं कशीं. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट कोत्तले कशे. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटा तांचीं पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगलींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा, आमी परगटलां तें कोणें सोतमारलां. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबाविरेत कारण शेकांचे प्रिथिवीचेर तांचो ताडो गाजता. संवसाराच्या शिमापर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. हे देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. शेकांचे प्रिथिवीचेर तांचो ताडो आयकूं येता. सगलीं म्हणया, शेकांचे प्रिथिवीचेर तांचो ताडो आयकूं येता. ओतराल देवाची महिमा वर्णिता. मोडप तांच्या हातांचें काम परगटता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकांचे प्रिथिवीचेर तांचो ताडो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताड्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांचे प्रिथिवीचेर तांचो ताडो गाजता. संवसाराच्या शिमापर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब, शेकांचे प्रिथिवीचेर तांचो ताडो आयकूं येता. सगलीं उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात असले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. गालिलेच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगां भावांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यान जाळां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेंच जाळां सांडून
ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब झेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव, ओड्यार झेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रांपणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रांपणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाळ भाव भयणानू, आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस आनी बरोसपोर आमची पवित्र सभा आयज भाग्यवंत आंद्रेची परब समोरमता. भाग्यवंत आंद्रे ताच्या बाबा सिमोन पेद्रू बरोबर ते जाले जेजूचे पयले शीस आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत ह्या जेजूच्या पयल्या शिसांच्या आपोवण्याची खबर आमकां मेळटा. ह्या शुभ वर्तमानांत 2 प्रश्नांक जाबाब दिल्ले आमी पळयता. पयलो प्रश्न, जेजू कोणाक आपयता? आनी दुसरो प्रश्न, जेजू कित्याक आपयता? आनी ह्या दोनूय प्रश्नांनी भाग्यवंत आंद्रेचें आपोवणें आनी ताचें मिसांव आमकां थावें जाता. पयले सुवातेर जेजू कोणाक आपयता? जेजू आपयता साद्या मनशांक, उक्त्या काळीज मोनाच्या मनशांक, जी ताचो ताळो आयकूंक तयार आनी सदांच तांकां आयती. भाग्यवंत आंद्रे असलो सादो उक्त्या मोनाचो मनीस आमच्यान म्हणूंक जाता, कित्याक जेजूचो ताळो ताणें आयकलो आनी ह्या जेजूच्या ताळ्याक तो आयतो जालो. शुभ वर्तमान सांगता, तो आनी ताचो भाव जाळां थंयच सांडटात आनी जेजू फाटल्यान ते वेतात. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी जेजूचो ताळो भाग्यवंत इनास दी लॉयला वरवीं आयकलो. आपल्या शिकपाच्या वावरान एक भाशेन तो गुल जाल्लो आनी ह्या ताळ्याक तो जागृत रावलो, ह्या ताळ्याक तो आयतो जालो. आमच्याय जिवितान हो जेजू आमच्या लागीं वेगवेगळे भाशेन उलयता, वेगवेगळ्या मनशां वरवीं तो उलयता, वेगवेगळ्या घोडितां वरवीं उलयता. हे जेजूक आयकूंक आमी जागृत रावया आनी ह्या ताच्या ताळ्याक आमी आयती रावया, एवेलेबल रावया. दुसरो प्रश्न, जेजू कित्याक आपयता? जेजू तांकां सांगता, मनशांक दवरता तसले खारगी हांव तुमकां करतलो. साद्या उतरांनी, म्हाका जाय तुमी एक बावाटांचो जोमो घडून हाडलेलो. जेजूचे शेगूण जियेतलो जोमो तांणी घडून हाडलेलो जेजूचो जालो आवडो. आनी ह्या मिसावांक फुडें वचूंक ते जेजू बरोबर रावतात, जेजू कडल्यान ते शिकतात आनी आपल्या जिवितांतल्यान जेजू सारकेलें जिवीत ते जिवंक वावुरतात. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान तशेंच केलें. मागण्यांतल्यान जेजूक तो एकवटान रावलो. देवाच्या उतरांतल्यान जेजूची खोलायेन ताणें ओळख घेतली आनी आपल्या जिवितांतल्यान हे जेजूक परगटलो. आनी ह्याच पासत ओजारांनी आमी दर वर्सा आख्खें वर्सभर आमचें म्हणूंक जाता ताच्या पांयां सरशें हांगा येता. आमच्याय जिवितान मागण्यांतल्यान, मिसाच्या भेटेंतल्यान, कुंसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान हे जेजूक एकवटून रावंक प्रयत्न करुया. देवाच्या उतरांतल्यान खोलायेन जेजूची ओळख, ताचो अणभव घेवंक वावरुया आनी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचे शेगूण अदीक करून ताचे दोळ्याचो शेगूण आमच्या जिवितांतल्यान जिवंक ही मिसाचे भेटेन कृपा आनी बळ जोणेकल्याक आमकां मागुया. उबी रावया.
ह्या वेळार काय आमची मागणी काय आमच्यो गोरसो आमी बापा मुखार उबारुया. दिसपोटी मिसांत वाटो घेतोली आमी सोगलीं दोयालायेच्या जिविताची गोवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या याज्ञिकांनी केलोल्या आपल्या जिविताच्या समोरपणींतल्यान सोमेस्तांची आपुरबाय करून तें तांणी जिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सिमिनारांनी सिमिनारास्त्रांची आनी याज्ञिकी घरांनी याज्ञिकांची आकारणी कोतोल्यांचेर उजवाड आनी पवित्र आत्म्याचें बोल देवूय म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दानांच दिवन न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडोय म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, आमची खालती मागणी बाबाठान तुजे मुखार दवरल्यात. तुका मानता ते भाशेन ती तूं आयक. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सृष्टीच्या रोसणार आमी तुका दिन वाजतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तोंडो आमी तुका भेटयता. प्री तुमी दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो सातलो. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा आमी तुका दिन वाजतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण सातलो. सासणाच्या सासणाक देवा सोय सर्वेस्परा देवाला मनान बात कशी दूख धरून आमी तुका बलिदान भेटयता. म्हज्या भावां भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोयके आमच्या नाक्या सुरेच्या दबा सर्वेस गोड मानून दिवं. स्वर्गीच्या बापा, बागयोंत आंद्रेच्या पोरबे दिसा तुका भेटयता ते देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बोळान आमी भरो. ए पोरी, तूं आमकां दिताय त्या खुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांत ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया.
वाचूया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताई, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हिंड तूं कदींच सांडिनाय, पूण भाग्योन धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासली कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाटाचो गुट पोरगो हटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंसो धरून गेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टवतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुक्कामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां बरी देवाची माये सांगाती भगवंत जुजे, भगवंत धर्मदुतां, भगवंत आंद्रे आनी सगळ्यांक तुका मानूल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भावार्थान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. हो जावन आसा जेजू जो आमकां जोणेकल्याक ताचे सारकेलें जिवीत जियोंक तो आमकां आदार दिवंक तयार आसा. ह्या वेळार ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता तितली आमी सुभागी. सोगली बसुया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलेलीं आसात तांणी दोनूय वाटांनी कोंबड्यां घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of the members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोंबड्यां व जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. काथोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे तांणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने काथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. Jésus, our soul is
Codex Sancta, Codex Sancta Magna Pauli. सगळीं आमी दोळे बंद करुया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ओगेपणान जेजूक आमी दिनवासुया. उभी राहूया. प्रार्थूया. बापा, धर्मदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावां भयणीक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सगळीं बसुया. आयज बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा एपोरी. आतां हाचे उपरांत मिस जातलें 7:15 उपरांत 8:15. ह्या मिसाची मांडावळ करतली नागवा वेर्णेची फिरगोसकारां. ताचे उपरांत 9:30 10:30 सांजेच्या वेळार 3:45 मिस DOVP VCDC सेमिनरीज DCLA DCSCM DPS ह्यो मांडवळ करतल्यो. ताचे उपरांत 5:15 आनी इंग्लीश भाशेन 6:15. कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. पूण आयज सांजे कुमसारां नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर 7 साक्रामेंतां मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत तामन आसतना मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा लागच्यान तुमी घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तिकान पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या YouTube चॅनलाचेर तुमच्यान हो तेस पळोवं येता आनी डावनलोड करूं येता. फुलां भेटूंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत व हेल्प डेस्कार दिवची. आयज ही आमची मिसाची भेट भेटयल्या फादर एशलीक आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या कामल कोरल्स आनी तांच्या वांगड्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणया. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून गेलो. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत दवरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतेन ते शांती पावय म्हूण मागता
आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटा आमीन. सोत्राय माटवान आसात तांणी पयलीं भायर सरची खेट करची न्हय. मिसां दिवंक कॉरिडरांत कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेवता. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoa.com ह्या वेबसायटीचेर पळोवंक मेवता. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेरूय सकाळच्या 7:15 मीस आनी सांजेचे 6:15 मीस पळोवंक मेवता. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान व्हरून दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत व पोलिसांक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेवता. हे दाखोवणेन जेजूच्या तशेंच फ्रांसीस शावेराच्या आनी जुजेवादाच्या जिविताचेर आटापलोलें आसा.
check, check test, check, check. Check, check.
check. Test.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक फोट तुमची सोबी आसूं. बाबा भयणीनो, आयज बागीवंत आंद्रे दोमदुदाची परब. ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिविताची दिशा जेजू वाटेन लायली आनी त्याच वाटेन गेलो, वाडलो आनी बागीवंत जालो. आपल्या जिवितान जेजू कडच्यान अणभवलेली दयाळाय वाटून ताणें जेजूक परगटलो. आमकां तो आयज असल्या जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवन ताका परगटूंक नेट दिता. ताचे मजतीन आमकां दयाळायेचे साक्षींतल्यान जेजूक परगटपी कर म्हूण मागुया. आयचे नोवेन सगळ्या पाद्रींक, सिमिनरिस्तांक आनी आगोण केलोल्या ब्रादरा पासत भेटयला. सांत आंद्रेचे मजतीन ह्या सगळ्या पासत देवा लागीं मागुया. आज जेन्ना आमी भाग्यवंत आंद्रे हाची परब करता आनी ह्या दिसांनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची परबेची तयारेची नोवेना करता तेन्ना आज 7वें नोवेन. तर आनी दोगांयनी जेजूक साक्षी दिली. जेजूचें शुभ वर्तमान आपल्या जिवितान ते जियेलें आनी दुसऱ्यांक परगटलें. तर होच आत्मो आमकां दोळ्यांतल्यान साक्षी दिवंक आमकां मागुया. जायते फावटी आमी देवाची दयाळाय आमी आशेता. देवान आमची सोबे दयाळ केल्ली आमकां सगल्यांक जाय, पूण आमी दुसऱ्या सोबे दया करता काय? जायते फावटी करूंक आमी विसरता, आमी धारून जाता. तर दूख धरुया आनी पातकाची बोगसणी देवा लागीं आमी मागुया. आनी दूख धरून सगळीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बापां पयलीं म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत शिरून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवता आनी भक्तां आनी तुमकां बापां पयलीं म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देव लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाक मुत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन बसता. तुज्या तोर वैभव बसत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिडी तो संवसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाची मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया येदे वेळार उगीच रावून जें आमकां कितें जाय म्हजी गरज आमी घेवन आयल्या ती आमी सांत फ्रांसीस शावेराचे विनोनेन देवाच्या हातान घालुया. तेच भशेन दर एका याज्ञिका खातीर आमी देवाक दिन वाचुया. आनी जे सिमनारिस्ट
पाद्रीक जावपाची आकारणी करतात तांचे खातीर आमी मागुया. आज आपलो जल्माचो दीस लग्नाचे वर्स संभरमतात, जी आमची भावां भयणां बरी नात, आत्म्याची कुडीची पिडा सोंसतात तांचे खातीर आमी मागुया. भोव वर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परचेचो गवळी जावंक जेजून वेचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या पोण्याक पाळो दिवन कुर्सार मरप पर्यंत जेजूक विस्वासी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगल्यांक भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विस्वासी रावंक बोडली. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवे पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओटांनी उचाशी जाल्यार आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजान तावन सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजान तावन सोतमानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताजेर विश्वास दवरतात ती सगळीं कोदीच लोचेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक तो खूब ग्रेस्त, कित्याक सोमयेचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांची तारण जातलें. पूण ताजेर भावार दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताजेर भावार दवरतली कशी, खबर पडकोवपी आसले शिवाय आयकतली कशी आनी ताका धाडल्या शिवाय पडगोट करतले कशें अशें पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितली सोबीत आनी बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायस म्हणटा, सोयेस्परा आमी पडगोटला तें कोणें सोतमारला. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप पडगोट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावात उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारता, तो तांचे कानार पडूंक ना बी दुबाव विरेत, कारण शेकान शेक पृथ्वीचेर ताजो ताळो घासता आनी संवसाराच्या शिमा पोरयान ताजो संदेश पावता. देवाचें उतोलें. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकान शेक पृथ्वीचेर ताजो ताळो आयकूं येता. सगळीं म्हणया, ताजो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मोळप ताच्या हाताचें काम पडगोडटा. एक दीस दुसरे रातीक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. आमचो जबाब, ताजो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना. उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक पृथ्वीचेर ताजो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पोरयान ताजो संदेश पावता. आमचो जबाब, उद्गार. सोमी म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी हांव मनशांक दवरता तसले खारबी तुमकां कोत्तलो. Salve,
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. गालिल्याच्या दोर्या दिगेर चलताना जेजून दोगा भावाक एकलो पेद्रू म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांत झाडां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हळें, मोचे फाटल्यान यात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले कारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच झाडां साडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी तुंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब झेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार झेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक साडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे मोगाड भावा भयणीनो, एक मनीस रस्त्यार पडून आसलो. ताचे आंग गाव्यांनी भरलोलें. तो भुकेन वळवळटालो. ताका वास मारतालो. इतलो लोक ते वाटेंतल्यान पासार जातालो, पूण एक मनीस पासून ह्या मनशाचेर आपली नदर पासून घालिनासलो. असल्या वेळार एक माद्र भयण त्या मनशाक भेटता. त्या मनशाचे गावे पुसता. ताका जेवण वाडटा. मोगाड भावा भयणीनो, ही माद्र भयण जाची हांव खबर करता ती जावन आसा भाग्योत मादर तेरेसा. भाग्योत मादर तेरेसा दुर्बळ भावा भयणा सोवे दोयाड जाली. एक सुपुल्या भुरग्याक 8वे स्तोरेचे दुयेंस जाल्लेलें. ह्या भुरग्याचे हात पाय सुजलेले. ताचे रूपूच बिगडलोले. भाग्योत फ्रांसीस शावेर ह्या भुरग्याक आपल्या हातांत घेता. ताचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आनी हे भुरगें बरें जावंक पावता. भाग्योत फ्रांसीस शावेर दुर्बळ भावा भयणा सोवे दोयाड जालो. 30 आनी 8 वर्सां एक मनीस पिडेत कोसतवतालो. हो मनीस जमनीर पडून आसलो. ताचे सरभोवती जायतो लोक हाजीर आसलो, पूण एकलो मनीस पासून ताचेर आपली नदर पासून घालिना. असले परिस्थितींत जेजू ह्या मनशाक भेटता. ताचे लागीं उलयता. ताच्या सांगाता वेळ सारता. ताका हात लायता आनी ताका पेकोवणी फावो करता. जेजू दुर्बळ भावा भयणा सोवे दोयाड जालो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत दुर्बळकायेन सापडल्या साक्षीदार दोयाड्याची साक्षीदार जावंक जेजू आमकां उलो मारता आनी 4 शिसांक तो विचून काडटा. जेजू म्हणटा, म्हाका बोली नाका, म्हाका दोया जाय. आनी जेजू आमकां सगळ्याक बापा परी दोयाड जावंक आपयता. दोयाड्याची साक्षीदारां जावंक बावतिजमा वरवीं जेजून आमकां सगळ्याक आपयल्यात. तर आमच्यांनी कशे परी दुसऱ्या सोवे दोयाड जावंक येता काय? पयले सुवातेर जी मनशां रस्त्यार पडलेली आसा, जी भुकेन वळवळटा, जी पिडेत सापडल्यात, तांचे सोवे आमी दोया दाखोवंक वावरुया. दुसरे सुवातेर तांचे लागीं उलोवया. तांचे सांगाता वेळ सारुया. आनी तिसरे सुवातेर आमचे लागीं घडटा ते परी ह्या दुर्बळ भावा भयणाक आमचो आदार दिवंक आमी वावरुया. तांकां जेवण वाडुया, तांकां वखदां दिवया, तांकां पयशे दिवया. मोगाड भावा भयणीनो,
थोड्याच वेळान जेजू आमकां ओतमीक उणो फावो करतलो आनी आमच्या ओतम्याची भूक मारतलो. आमी हो ओतमीक उंडो घेवया आनी आमच्या दुर्बळ भावा भयणाक आमी संवसारी उंडो दिवन तांच्या पोटाची भूक मारूंक आमी वावरुया. तोरे मिसा भेटेंत आमी वांटो घेताना दयाळाची साक्षीदारां आमकां कर म्हूण देवा लागीं मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आमचे गरजो आमी दयाळायेची मनशां जावंक आमी येदे वेळार आमची मागणी देवाच्या हातान आमी घालुया. दिसपोटी मिसांत वांटो घेतली आमी सगळीं दयाळाच्या जिविताची गोवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या याज्ञिकांनी केलोल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान समेस्तांची आपुरबाय करून ते तांणी जिवूंक देवा लागीं मागुया. सेमिनारींनी सेमिनारिस्तांची आनी याज्ञिकी वरांनी याज्ञिकांची आकांनी होतेल्यांचेर उजवाड आनी पवित्र आत्म्याचें बोल देवय म्हूण देवा लागीं मागुया. दानाच दिवन न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. इल्लोसो वेळ आमी ओगीच रावया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या हातान जेजूचो क्रुसिफिक्स घेवन आनी आपल्या काळजान शिव वर्तमान दवरून जेजूक साक्षी दिली. आज हेंच आमी करूंक आमकां घडी सगले सुवातेर वो सगल्यांक वेळ दिवंक आसा, पूण देवाचें उतर हाका वेळ दिवंक जायते फावटी आमी फाटीं उरता. आमी घडी वाचता पूण ते आमी विसरता. तर देवाच्या उतराक वेळ दिवंक इल्लोसो वेळ आमी ओगीच रावून आमचें मौन काडीज जिवीत देवाच्या हातान घालुया. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Noia
म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोड पदवीदार देव बापाक मानत असलें जामून मागात. स्वर्गीच्या बापा बागयुंत आंद्रेच्या पूर्वे दिसाक तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदलली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरो. हे परी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासनाक ताच्या सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमची सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सोर काणी आनी सोर दाई आमी तुका दिन वसूंक फावो काय दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रायची कोणा जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्याक आनी स्वर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती दोर दुदाची बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी स्वर्गीच्या दोलबरा सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची बसत आनी सोमेस मनशा बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट आमी परगटुया. सुम्या जेजू आमी उदक खाता आनी कालशीतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्ती फुडें उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्या तांच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां ते इश्टगतीन मेलेल्या समेस्तांक पोजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगती भाग्यवंत तुजे तिचो पती भाग्यवंत दुतां सुरकाळी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाची सुखांत आमकां वाडतो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुजे त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवीदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना मोगच्या बाबा भयणीनो हे आमचे बाबा मागणे देवाचें उदोर ते मोडूंक भोव सोंपें पूण आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी जियेता तेन्ना आमकां तें पवित्र करता आमकां दोयाळ करता पूण जायते फावटी आमी फक्त उतरांचोच बडबड करून सोडटा तर जशे तरेन आमी हे पवित्र सुवातेर आमचो वेळ सारता ते भाशेन पवित्र सभेन आमकां उत्तम देणें दिलां तें जावन आसा पवित्र पुस्तक आफ्टर वॅटिकन कावन्सील सेकंड आमच्या हातांनी खेळटा पूण ताकाय आमी वेळ दिवया आमी दिता ओदीक वेळ दिवया 10 वांटो दिसाचो आमी हे देवाच्या उतराक दिवन सारुया तेन्ना आमचें जिवीत पळोवया वजनदीक आमचें जिवीत जातलें आनी आमी जेजूच्या बरे खबरेचे आमी परगोटणार साक्षीदार जातले बरेंच करूंक आमकां हें मागणें बापाक उबारून बापाचो आशिर्वाद आमकां मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता ही पातकां बोगूस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलां तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे सेवे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर देवाचे सेवे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर देवाचे सेवे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पण एका सुत्रान म्हाका बोलगी म्हणली सोगलीं बसुया आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें बसलोलीं आसात आनी दोनूय वाटांनी कोमयां घेवंक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय While we greatly appreciate the presence of the members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयां घेवंक ओ जेजूक शेवूंक फुडें वचें काथोलीक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए Apoiam-so,
सगळीं आमी दोळे धापूया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला, ओगेपणान ताका दिन वाचुया. आंद्रेन आपल्या बाबाक सिमावांक सांगलें, मसायास मुणगे देवान मागलोलो आमकां मेळ्ळा आनी ताणें ताका जेजू सोरशीं व्हेलो. प्रार्थुया. बापा, धर्मदूताच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरोवन आमच्या बाबा भयणांक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं.
क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मातशी बसुया. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा हे परी आतां मिस जातले 8:15. ह्या मिसाची मांडावळ करतली नागवा वेदनेची फिरगोसकारां. ताचे उपरांत 9:30 आनी 10:30 सांजेच्या वेळार मिस 3:45 वाजता. DOPV, VCDC, सेमिनरीज, DCLA, DCSCM, DPS ह्यो मांडावळ करतल्यो. ताचे उपरांत मिस 5:15. इंग्लीश भाशेन मिस जातले 6:15. कुमसाराक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. पूण आयज सांजे कुमसारा नांत. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर 7 साक्रामेंतां मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. सेवाधर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा कडच्यान तुमी घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तिकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या YouTube चॅनलाचेर तुमच्यान हो तेस पळोवं येता आनी डावनलोड करूं येता. फुलां भेटूंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून दिवं येता. आयज आमचे पासत ही मिसाची भेट समोरमतल्या फादर सावियो तशेंच प्रवचन करतल्या दियाक मायरन माचीर आसलेल्या हेरा पाद्रींक आनी गायनाची मांडावळ करतल्या फेबियोला आनी ताच्या वांगड्यांक रेतुराच्या नांवान आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्वर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगलीं बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदेन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सुत्राय माटवान आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करिनाकांत. मिसां दिवंक कॉरिडरांत कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मिस पळोवंक मेवता आनी डायसिजन वेबसायटीचेर www.ajgoadaman.com हाचेरूय पळोवंक मेवता. तशेंच
आशिर्वाद एंटरप्राइजीस ह्या फेसबूक पेजीचेरूय सकाळच्या 7:15 आनी सांजेचे 6:15 मीस पळोवंक मेवता. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत व्हरून दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडोच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेवता. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजे वाजाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा. Each morning for a newborn day, where we may work the fields of new mown hay. We thank thee for the sunshine and the air that we breathe, O Lord. Thank thee for the rivers that run. Thank thee for the little birds
birds that sing along the way. Thank thee for the trees and the deep blue sea, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and free, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Yes, we thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so
Check test. Just 1, 2.
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, आयज बागयोंत आंद्रे दोन दुताची परब. ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिविताची दिशा जेजू वाटेन लायली आनी तेच वाटेन गेलो, वाडलो आनी बागयोन जालो. आपल्या जिवितान जेजू कडच्यान अणभवलेली दयालाय वाटून ताणें जेजूक परगटलो. आमकां आयज असल्याच जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवन ताका परगटूंक नेट दिता. ताचे मजतीन आमकां दयालयाचे साक्षींतल्यान जेजूक परगटपी कर म्हूण मागुया. आयचे नवेन सगल्या पाद्री, सिमनारिस्तां आनी आंगोन केलोल्या ब्रदर्सां पासत भेटयला. सांत आंद्रेचे मजतीन ह्या सगल्या पासत देवा लागीं मागुया. सांत फ्रांसीस शावेरान दयाळयेंतल्यान जेजूक साक्षी दिली. भाग्यवंत आंद्रेन दयाळयेंतल्यान जेजूक साक्षी दिली. हांवें आनी तुवें जायते पावटी दयाल करून केला. केन्ना केन्नाय घडये आमी करूंक नासतल्यो. हाका लागून ह्या वेळार आमी देवाची मोगसाण मागुया. आनी खंयची बरीत खारसान म्हणुया. हांव पातकी सत्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे वसत बेगीन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत्पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं.
रातुया भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भाग्यवंत आंद्रेचे मजतीन आमच्या खासगी गरजांक मागता आसतना नागवा सालसेट ह्या फिरघोसकारां पासत मागुया ती आज ह्या नोवेनाच्या मिसान वांटो घेवंक आमकां आदार दितात. भोव व्हरत्या देवा आमच्या मोगाल बापा शुभ वर्तमान परगटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावन जेजून विंचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मोरो पर्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणीन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बळ दी. आमच्या सुम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उत्सारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण काळजांत तावन सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांत तावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कधीच लोचेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त तो कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बावार दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बावार दवरतली कशी. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशे. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितलीं सोबीत पूण बरी खबर सगळींच मानून घेयनात. देखूनच इजायस म्हणटा सर्वेस्परा आमी परगटला ते कोणें सोत मानला. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारता तो तांच्या कानार पडूंक ना बी. तूं बाबा विरेत कारण शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यान तांचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. आनीकदां म्हणुया शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचें काम परगट्टा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. सबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना. उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यान
तांचो संदेश पावता. सबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Solvispor तुमचे सोवे आसू. Mateva pormonin Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. गलिलियाच्या दोर्या देगेर चलतना जेसून दोगां भावांक एकलो पेद्रू म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यान जाळां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हळें, मोशे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरता तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय धांवन फुडें वचून आनीक दोग दुसरे भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव होड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टानो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक आमी हांगा आयल्या. आज इगोस्मात भाग्यवंत आंद्रेची परब करतात. हे दोगूय जाण जेजूचे व्हडले शुभ वर्तमानाचे परगोटनात. आपल्या उतरांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान जेजूची तांणी परगोटणी केली. आनी जिविताचे देखींतल्यान म्हळ्यार कितें, तांणी आपल्या जिवितान दोयाल कोरण्यो केल्यो. आनी आयचो आमचो विशय हेच आमकां शिकयता. दोयाळांतल्यान जेजूक साक्षी दिवंक आमकां उलो करता. ह्या आमच्या नियाळा खातीर म्हजो तुमकां एक अनुभव सांगता. थोडी वर्सां फाटीं हांव विमानांतल्यान दुबयतान पोत्तून गोंयां येतालो. आनीक जेन्ना गोंयां लागीं पावचे आसले, ती कोण एअर हॉस्टेस आहा पळय ती इमिग्रेशन फॉर्मां घेवन आयली. आनीक हांव म्हजें इमिग्रेशन फॉर्म भरूंक लागलो. म्हजे सायडीक म्हजो एक शिकणो भाव आसलो. आनी जेन्ना ताच्या हातीन ते इमिग्रेशन फॉर्म पडले, तो मातशें काचाबूल कहो जालो, आबूस कहो जालो. हेवटेन तेवटेन पळोवंक लागलो. आनी हांवें ताचे लागीं विचारलें, कितें प्रॉब्लम जाला? म्हाका म्हणूंक लागलो, इमिग्रेशन फॉर्म इंग्लिशीन हा, आपल्याक इंग्लीश समजना, मातशें बरोवन दिवशी. आनी हांवें ताचे फॉर्म भरले. कितें व्हडलें केलें काय ना, फकत ताचे फॉर्म भरले. आनी ताणें इश्टानो म्हाका निमाणो बॅगेज कावंटरा कडेन पासून थँक्यू म्हणपाचें सोडलें ना. देवान तुजें बरें करचें म्हणपाचें सोडलें ना. आतां ही वस्त तुमकां कित्याक सांगल्या? म्हजी वडवीक गावोंक ना, पूण उगडास करूंक दर एकल्याक आमकां क्रिस्तांव मनशाक कितले फावटी हांवें आनी तुवें कोणेच आमकां सांगनासतना, कोणेच आमकां उलो करिनासतना, कसलोच फायदो नासतना आमी असल्यो दोयाल कोरण्यो केल्या. आनी दाखयलां न्हूच उतरांतल्यान पूण जिविताच्या दोयाल कोरणेंतल्यान की आमी जेजूची साक्षीदारां. हाचे पासत देवाक दिनवासुया.
पूण केन्ना केन्नाय घोडे म्हज्या आनी तुज्या दोळ्यांचेर ही साव येयल्या. कोहली म्हाका कित्याक पडला? म्हाका कोण आदाराक पावलोलो? हांवें बरें केल्यार म्हज्या फाटीर येतले. आनी अशें चिंतून ज्या दोयाळ कोरल्यांनी हांवें आनी तुवें आमचें जिवीत नेटोवंक जाय आसलें तें आमी करूंक ना. आयच्या वाचपांनी इश्टानो भाग्यवंत आंद्रेचे फेस्त आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू आपल्या पयल्या 4 आपोस्तलांक आपयता. आनी कितें करूंक आपयता? आपलो धंदो सोडून, आपलो वावर सोडून आपल्या फाटल्यान येवपाक आपयता. आनी जेन्ना ते ताच्या फाटल्यान वेतात जेजू कितें करतालो ताचो अनुभव तांकां मेळटा. जेजू कितें करतालो तातूंत तांकां शिकवण मेळटा. आनी भाग्यवंत आंद्रे, भाग्यवंत पेद्रू थंय पयले आसले. आनी जेन्ना जेजू ह्यो दोयाळ कोरण्यो कोत्तालो, दोयाळाक लागून मिलाग्री कोत्तालो, दोयाळाक लागून शिकवण दितालो, भाग्यवंत आंद्रे ताचे कडल्यान शिकतालो. आनी मागीर जेन्ना पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो हेच दोयाळेन आनी भावार्थान ताणें जेजूक पोरगोट केलो. आयचे पयले वाचप भाग्यवंत पावलो रोमकारांक बरोवन उगडास कोत्ता की भावार्थ जेजूचेर एकदम गरजेचो. पूण उगडास कोत्ता दर एका क्रिस्तावांक जायत्या जाणांक बावतिज्म घेतलेल्यांक पासून हो भावार्थ ना जाल्यार हो भावार्थ येतलो कसो? हांवें आनी तुवें तांकां शुभ वर्तमान पोरगोट ना जाल्यार, हांवें आनी तुवें तांकां जेजूची बरी खबर सांगोना जाल्यार आनी कशें सांगतले हांव काय आमी? भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान कशें पोरगोटले काय, भाग्यवंत आंद्रेन कशें पोरगोटले काय हांव हिंगा उबो रावन सेरमांव सांगता तेच भाशेन ना इश्टानो. दुबाव विरेत जेजू बद्दल व्हडले व्हडले सेरमांव तांणी सांगले. पूण ताचेकीन व्हडलो तांचो सेरमांव म्हटल्यार तांचें जिवीत ह्या दोयाळ कोरण्यांनी नेटोयलेलें आसलें. हाका लागून भाग्यवंत आंद्रे बद्दल, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा बद्दल आयच्या पयल्या वाचपांतलीं उतरां आमच्यान लागू करूं येता. शुभ वर्तमान पोरगोट्टा तांची पावलां कितलीं सोबीत. म्हजे बद्दल लावं येतलीं मुई उतरां, कित्याक हांवूय जेजूचो पाटलावदार. तुजे बद्दल लावं येतलीं मुई उतरां, तुंय जेजूचो पाटलावदार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक आमच्या गोंयकारांच्या काळजान व्हडलो जागो आसा. आनी ताणें आपल्या जिवितांत जायत्यो दोयाळ कोरण्यो केल्यो. पयले म्हणटा ते आपलेपण, आपले व्हडले मान मेळोवपाचो आसलो तो कुशीन जालो, कुशीन दवरलो आनी आमच्या वाठारांनी तो आयलो इश्टानो आनी भोंवलो. जेजूची खबर सांगूंक भोंवलो. ल्हानविकायेचो मनीस जालो. ताणें जायत्या जाणांक उतरांनी आनी दोयाळ कोरण्यांनी जेजूशी आपोवन हाडले. आज तो म्हाका आनी तुका हुस्कायता. तुजें कितें जेजूच्या पाटलावदारा? तुजें कितें जेजूचे पाटलावदानी? तर आज ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना आमच्या जिविताक आमी कितें घेवन वेतल्या? पळयात, जुवांवाचे पयले चिटीन 4थ्या आवेस्वरान 19-20 वडीन आमकां हें मेवता. जरी तर दिसता त्या भावा भयणीचो तूं मोग करनाय, दिसना त्या देवाचो मोग करूंक तुका खूब अवघड जातलें. इश्टानो, क्रिस्तांव म्हज्या भावा भयणानो, जायते पावटी नातुराल आमकां येता दुसऱ्या सगळें बरें करूंक. जेन्ना कोण गरजेन आहा तेन्ना आपशींच हांव ताचे गरजेक पावपाक ओडटा. पूण आतांच्या काळार न्हू जायत्यो वस्तू घडटा. तातूंतल्यान जें कितें म्हाका नातुराल येता दोयाळ कोरण्यांतल्यान दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक, तें करपाचो हांव आडावन उरतां. तें करपाचो हांव करिनासतना रावता. पयली वस्त म्हटल्यार पळय ती इनडिफरन्स. म्हाका कित्याक पडला? हांव आतां येतालो, वाटेक आसलो, म्हज्या इश्टां बरोबर गाडयेन येतालो. हिंगाच मिसान वाटो घेवन गेलेले आमची भावां भयणां रस्त्याचे सायडीच्यान गाडयो पास केल्या. ट्रॅफिक ब्लॉक. मिसान वाटो घेवंक ना तांणी, तांच्या मनांत येवंक नाका आसले काय जरी तर हांवें ही वस्त केली जाल्यार दुसऱ्यांक ट्रॅफिक ब्लॉक जातले म्हूण. हे ते इश्टानो
म्हाका कित्याक पडला आनी ही दोयाल कोरणी करपाची आमी आडायता ही दोयाल कोरणी करिनासतना आमी रावता दुसरी म्हणटा हांव त्रासान आसलो तेन्ना म्हज्या आदाराक कोण पावलोलो हांव संकश्टान आसलो तेन्ना म्हजे सोबे कोणें दोया दाखयलेली जेजूक पळयात इश्टानो ताणें फकत दोया दाखयली दोयेन दोया फारीक जातली हातून हें चिंतप तो घेवन रावलो ना ताका लागून पोत्तून उगडास कोत्ता दिसता त्या बाबा भयणीचो आमी मोग करिना जाल्यार दिसना त्या देवाची आपुरबाय करूंक आमकां खूब अवघड जातली दुसरे सुवातेर मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 25व्या आवेस्वरान संवसाराच्या शेवटाची खबर केल्या आनी 2 जोमे आसतले म्हूण सांगल्या एक जो स्वर्गार वेतलो एक जाका घोडे ख्यास फावो जातली आनी कित्याचेर आदारून आमकां ह्या जोम्यान घातलेले फकत दोयाल कोरण्याचेर जरी तर हांवें म्हज्या गरजेवंत भावा वो भयणी सोबे एक दोयाल कोरणी केल्या म्हाका ह्या जोम्यान वांटो मेवतलो आनी दोयाल कोरण्यो 14 आसात इश्टानो कुडीच्या फायद्याच्यो ओथम्याच्या फायद्याच्यो कुडीच्या फायद्याच्यो आज म्हाज्यान अभिमानान बरोवन सांगूंक दिसता की म्हजी क्रिस्तांव बाबा भयणाक कोत्ता भुकेल्ल्यांक जेवण तानेल्ल्यांक पिवण विंगड्यांक न्हेसोण पिडेवंतांक भेट करूंक तुमी कोत्तात आनी तुमचे पासत देवाक आर्गा पूण दुसऱ्यो आसा ओथम्याच्यो फायद्याच्यो नेणारांक शिकोवचे पेल्याची असोकताय सोंसणिकायेन भोगची चूक मागतेल्याक बोगसोणे फावो कोच्चे यो आमी करूंक प्रयत्न करूंक जाय कित्याक यो अवघड जावन हा इश्टानो यो अवघड जावन आसा ताका लागून ओथम्याच्यो फायद्याच्यो आनी कुडीच्या फायद्याच्यो दोयाल कोरण्यो करून आमी सर्गीचे राज जिखून घेवया आनी शेवटाक वय आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवता जेजून पेद्रूक आंद्रेक जाकोबाक जुआवांक बाराबोर आपयले म्हूण पूण तूं जुआवांच्या शुभ वर्तमानान गेलोय जाल्यार पयल्या आवेस्वरान आमकां अशें मेळटा पेद्रूक आंद्रेन जेजू सरशी हाडलो म्हूण आंद्रेक पयलो जेजू कोणभोवता आनी मागीर पेद्रूक ताचे सरशी व्हरता एक दीस हांव 2 अस्तोऱ्यां लागीं उलयतालो मदले पिरायेच्यो त्यो आनी एक अस्तोरी म्हणोंक लागली फादर ये म्हजे इश्टिणीन म्हाका जेजू सरशी व्हेली म्हाका जेजू सरशी पावयली म्हाका जाल्यार दिसता हो तिचे इश्टिणीक व्हडांतलो व्हड कॉम्प्लिमेंट म्हजे लागीं तुजे लागीं कोणें विचार केलो समजुया तुवें जेजू ताय कोणाक तरी व्हेलाय कितें जबाब जातलो म्हजो आनी जेजू ताय व्हरप म्हळ्यार हात धरून मिसाकूच हाडप न्हय ही एकदम बरी वस्त पूण आमच्या जिविताच्या देखींतल्यान दाखोवप जेजूचो पाटलाव करप केद्दी व्हडली वस्ती जेजूचो पाटलाव करप केद्दी अभिमानाची वस्ती आंद्रेन पेद्रू सोवे ही दोयाल कोरणी केली ताका जेजू सरशी व्हेलो हांव आनी तूं आमच्या गोरच्यांक पयली जेजू सरशी व्हरुया आमच्या सरभोंवतणच्यान जेजू सरशी व्हरुया आनी हे जरी तर केलें इश्टानो जाल्यार म्हज्यान आनी तुज्यान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भशेन भाग्यवंत आंद्रे भशेन म्हणो येतले म्हज्याय जिवितान जेजूक परगटूंक हांवें प्रयत्न केलो ओ जेजू जाका भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान परगटलो भाग्यवंत आंद्रेन परगटलो तो थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो तशें लागीं आमी मागुया सैबा दोयाळायेंतल्यान तुका साक्षी दिवंक सदांच तूं आमकां शिकय अशें जावं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया दिसपोटी मिसांत वांटो घेतली आमी सगलीं दोयाळायेच्या जिविताची गोवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया दोयाल बापा तुझे मागे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून
आमच्या याज्ञिकांनी केलेल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान समेस्ताची आपुरबाय करून ते तांणी जेवूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. सेमिनारींनी सेमिनारिस्ताची आनी याज्ञिकी घरांनी याज्ञिकाची आकारणी कोत्तल्याचेर उसवाडांनी पवित्र आत्म्याचे बोल देवूय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. दानास दिवून न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडोय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, दयाल बाबा, आमची मागणी तूं आयकून घे. आमची मागणी तूं आयकून घे. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोशा भवा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. सर्गीच्या बापा, बागीवंत आंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदल्लोली ती देणी परतून घेवन नव्या बोळान आमी भरो. हे परी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणीच्या कामात जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावू. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हीण तूं कधीच साणिनाय.
पूण बागीवंत आंद्रे भशेन बागीवंत धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखता. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधित्व तांकां केल्याय आनी तुज्या हिणाचे गवडी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच सुपवीत तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक विच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचे मोगसणे मेलच्या तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut purgutuja. Sumiaci suami Odokata Anika sitle pieta Tutle sponte Tu vojevowanie su Ani tuže moron purguta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाक फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो महोत्सव धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे बोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या तुज्या पुतादुरांची मागणी दोयेन आयकून घे. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस संभ्रमतात. पिडेन दसत आपले खातीर मागूंक लायला. पयण करतात नोकरी सोदता कांताक सांपडल्यान लग्न जावचे आसात तांचो उगडास करून मागुया.
आंखवार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागियोन जुजे बागियोन दोरम दुता बागियोन सान फ्रांसीस शावेर बागियोन आंद्रे आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगदा तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयले प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राय समकायो तुझी खोशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास समकानी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां तालमेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी ही देवाची शिली संसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली सगलीं बसुया आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें बसलेलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवपाक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय While we greatly appreciate the presence of the members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव व जेजूक शेवूंक फुडें सरचें कातोलीक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए।
सगळीं आमी दोळे बंद करुया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ओगेपणान ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. बापा, धर्मदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां करपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सगळीं बसुया. आयज भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयच्या दिसाची मिसा हे परी. आतां ह्या मिसा उपरांत मीस जातलें 9:30 वाजता. तशेंच 10:30 वाजता आनी एक मीस जातलें. सांजेच्या वेळार 3:45 DOPV, VCDC, सेमिनरीज, DCLA, DCSCM, DPS ह्यो मांडवळ करतल्यो. तशेंच 5:15 आमचे भाशेन मीस आनी इंग्लीश भाशेन मीस जातलें 6:15. कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. पूण आयज सांजे कुमसारा नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर 37 साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबनासतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. सेवाधर्माची पुस्तिका आमचे भाशेन आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा कडच्यान तुमी घेवची. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या YouTube चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वो हेल्प डेस्कार दिवचें. आयज आमचे पासत मिसाची भेट समोरुमल्या फादर एडसन हांकां तशेंच माचीर आसात त्या दुसऱ्या पाद्रींक तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या नागवा वेर्णेच्या फिरगोजेच्या गायन मंडळाक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळीं बरोबर म्हणया. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतेन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
सोत्राय माटवान आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात खेट करी नाकात मिसां दिवंक कॉरिडरान कावंटर्स आसात GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेवता आनी डायसिजन वेबसायट www.archgoadaman.com पळोवंक येता तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 मीस आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bojesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बसिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत व पोलिसेक कळोवचें बसिलिकेच्या कॉरिडरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजेवादाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा
each morning for a newborn day, where we may work the fields of new mown hay. We thank thee for the sunshine and the air that we breathe, O Lord. We thank thee. Thank thee for the rivers that run all day. Thank thee for the little birds that sing along the way. Thank thee for the trees and the deep blue sea, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and free, O Lord. We thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Yes, we thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and so free, O Lord. We thank This. Cheese. This. This. Cheese. This.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं आनी तुमची सोवी आसूं. भावा भयणीनो, आयज बागेंत आंद्रे 2 दुतांची परब. ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिविताची दिशा जेजू वाटेन लायली आनी तेच वाटेन गेलो. वाडलो आनी बागेवंत जालो. आपल्या जिवितान जेजू कडच्यान अणभवलोली दयाळाय वांटून ताणें जेजूक पोरगोटलो. आमकां तो आयज असल्याच जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवन ताका पोरगोटूंक नेट दिता. ताचे मोजतीन आमकां दयाळायेचे साक्षींतल्यान जेजूक पोरगोटपी कोर म्हूण मागुया. आयचे नोवेन सगल्या पाद्री, सिमनारिस्टां आनी आंगवण केलोल्या ब्रदरां पासत भेटयला. सांत आंद्रेचे मोजतीन ह्या सगल्या पासत देवा लागीं मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, ही कल्पना आमचे भयणींत आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यान ती आयचे इंतेस हांव खेरीत भाशेन सगल्या पाद्री पासत आनी पाद्री जावंक आवडेतात तांचे पासत आनी आयची परब बागेंत आंद्रे जेजूचो धर्मदूत ताचे विनवणेन आनी आमच्या बागेंत फ्रांसीस शावेराच्या 7व्या दिसाच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता तेन्ना बागेंत फ्रांसीस शावेरूय बागेंत आंद्रे भाशेन जेजूचो गोवाय जालो, दयाळेचो, कोणवाळेचो, प्रिती मोगाचो. हीच भावना आमच्या मनान धरून आमी सगल्या सोवे ओदीक दयाळ, ओदीक मोगाळ, ओदीक काकुत्सार, ओदीक कोणवाळायेची जावंक आमकांय बोल दी म्हूण ह्या मिसान खोतखोत्यान मागुया. जायते फावटी आमी चुकल्या दुसऱ्यांक दया दाखोवंक. आमचे वती आमकां दुसऱ्यांनी दया दाखयली जाय, पूण आमी केन्ना केन्नाय धारूण जाल्या, निभोर जाल्या. दुसऱ्यांक बोगसूंक, दुसऱ्यांक दया दाखोवंक आमी गोडेक चुकल्या. आमच्या पातकांचें बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर देवाचे काकलुतीक आनी दयाळायक उलो करून आज जोडून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सुरान सांकवार मारयेक सगल्या दिवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Soumya
मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताज्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवाक आसत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता सोम्या देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. तुमच्या जोणेकल्याच्या इंतेसां पासत बागेवन फ्रांसीस शावेरेचे विनवणेन बापाक उबारात. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा शुभ वर्तमान परगटूंक आनी पोरचेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो बागयोंत आंद्रे आपले आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मोरो पुर्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बोल दी. आनी पाद्री सगळे आमी आनी पाद्रीपण शिकूंक आवड येतात तांणी जेजू बऱ्या गवळ्या भाशेन आमचें जोणेकल्याचें जिवीत जावं दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मोदेकांत आपली राजवडकी चलयत आसा सासनाच्या सासनांक. बागेवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उसारची जाल्यार आनी तेका देवान मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण काळजांतावन सोत मानशी जाल्यार तुजें थारोण जातलें. काळजांतावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें थारोण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कधीच लोजेक सांपडची ना अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना आसली. कित्याक सगल्याचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त तो. कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बावाड दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्ल्या शिवाय ताचेर बावाड दवरतली कशी. खबर पोरगोटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय पोरगोट करतले कशे. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितलीं सोबीत. पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायश म्हणटा सर्वेस्परा आमी पोरगोटला तें कोणें सोत मानलां. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप पोरगोट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तो हांव विचारता तो तांच्या कानार पडूंक ना बी दुबावा बेरीत. कारण शेखान शेख प्रितुमीचेर तांचो ताळो आसता. संवसाराच्या शिमा पर्यान तांचो संदेश पावता. देवाचें उतोरे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो.
शेकन शेख प्रितुमेचेर तांचो तालो आयकुया आनी एकदा म्हणुया. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मोळब तांच्या आतांचें काम परगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब शेकन शेख प्रितुमेचेर तांचो तालो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताल्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकन शेख प्रितुमेचेर तांचो तालो गाजता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब शेकन शेख प्रितुमेचेर तांचो तालो आयकूं येता. उद्गार सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले कारवी तुमी जावशे हांव करतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गालिल्याच्या दर्या देगेर चलतना जेसून दोगां भावांक एकलो पेद्रो म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यांत झाडां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हटलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दवरता तसले कारवी जायशे करतलो. रोखडेंच झाडां सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. आनी तुयंतान फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब जेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव, वड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायची सांगाता आपल्यो रांपणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेंच रांपणी आनी बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भावांभयणींनो, आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस आनी व्हडे खुशालकायेन आमी इतलीं जाणां ह्या बाजिलिकेच्या आंगणांत एकठांय जाल्या भक्तीन, मानान, मागण्याच्या मनान. कित्याक बागयोन फ्रांसीस शावेराची आमकां चड आवड आसा, मोग आसा. ताची कूड आमच्या गोंयांत आसा. तो आमच्या गोंयांत चल्लो, भोंवलो, रावलो, न्हिदलो, उठलो आनी जेजूक परगटलो. कितें म्हणलें तेणें आमकां सगल्यांक. आनी आयचो विशय जावन आसा कितलो मोलाचो आनी म्हत्वाचो. दयाळेंतल्यान साक्षी दिवन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. आयचो संदेश बाबडीनो आमकां सगल्यांक एकदम गरजेचो आयच्या काळार. ही दयाळाय, कायंडनेस, कंपॅशन, लव, अंडरस्टँडींग उणी उणी जायत गेल्या मनशाच्या जिवितांत. कित्याक मनशाच्या जिवितांत आपलेपण वाडलां. सेल्फिशनेस, सेल्फ सेंटर्डनेस, नॉट अदर सेंटर्डनेस बट सेल्फ सेंटर्डनेस. सगळें आमचेंच, आमकांच, म्हजेंच जावंक जाय. दुसऱ्यांचें पळोवप पाड. जायते फावटी आमी पळयता फामिलीनी पुरयान भाटाच्या कुडक्याक लागून, ओ घडयेक एका ल्हानशा वणटीक लागून, ओ ल्हानशा पायणीक लागून कितले फावटी केस्तांवां
दोयाळाय ना बाबडी न्हू. आनी हो विशय आमकां सगल्यांक म्हत्वाचो, कित्याक आमी तर ह्या संवसारान मनशांक अशीं एकचारान जियोंक पावतल्या फकत दोयाळायेंतल्यान, कोंडवाळायेंतल्यान, मोगांतल्यान, न्हय रागांतल्यान, न्हय दुसऱ्यांचेर वायट करून. आमी केन्नाच एकचारान जियोंक पावचे ना. आमी सुणी माजरां कशीं झगडटा मागीर. कितलीं जाणां आमी, आनी ओदी करून आमी क्रिस्तांवां, जायते फावटी अजाप दिसता जेजूची पाटलावदारां, पूण कितलीं जाणां कोर्टान झगडटात. ही दोळाय तर आसली कोर्टान मागीर इतल्यो केसी पावपाच्यो न्हय, पूण आतां कोर्टान आमी सगलीं दिसाच्या दिसा जायतीं जाणां वेता. समटायम्स एवरी डे वी आर इन द कोर्ट. कित्याक ल्हानशा त्या 3 मीटर, 2 मीटर, 5 मीटर भाटांक लागून. आनी सुरशिकी मामडीनो, जेजू आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान 1-2 भावांच्यो खबरो कोत्ता. दोग म्हणजे 4 जाणटे. तांणी जेजू जेकलो आनी जेजून तांकां देखलें आनी तांणी म्हटलें, जेजून तांकां म्हटलें, म्हजे फाटल्यान यात. इतलेंच म्हटलें आनी कांय म्हणूंक ना. आनी ते सगलें सोडटात. दे गिव अप एवरीथींग बिकॉज दे फावंड द ट्रेजर, दे फावंड द सेवियर, दे फावंड जीजस. भगिनी आंद्रे, आयची परब आमी समोरूच पावम तो आपले बिझनेस कोत्तालो आनी ताचें बिझनेस बरें चलतालें. आयज काल आमी जाणो नुस्त्याचें बिझनेस म्हणजे व्हेरी फ्लरिशींग बिझनेस. जायते जाणां आपले धंदे सोडून, दुसरे कामां सोडून होडी घेतात, ट्रॉलर घेतात आनी नुस्त्याचो धंदो करतात. व्हेरी फ्लरिशींग. तेन्नाय आसलें फ्लरिशींग बिझनेस भगिनी आंध्राचें, पूण ताणें सोडलें. कित्याक ताणें जेजू कळकलो. हो की जावन आसा सरवंडार मनशा कुलाचो, आनी आपलो सरवंडार ताणें केलो. भगिनी फ्रांसीस शावेरानूय तेंच केलें. तो ताची सपनां व्हडलीं आसलीं. तो व्हडलो मनीस जावंक सोदी, फामाद मनीस जावंक सोदी, पूण जेजून ताका आपल्या चोपक्यान घेतलो. जेजूचो मोग ताका लागलो आनी ह्या मोगान इतलो तो भरलो की सगळें सोडून दिलें. दॅट इज कॉल्ड टू गिव अप एवरीथींग, टू एम्प्टी योरसेल्फ. जितले आमी एम्प्टी करता आमकां दुसऱ्यांक आदार येता, दोयाळ जाता, दुसऱ्यांचें बरें चिंता, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावता, वी एम्प्टी आवरसेल्व्स. And the more we empty ourselves, there is a logical consequence for it. We fill ourselves with the love of God. If we are full of hatred, if our cup is full of enmity, revenge, vengeance, तातूंत आनी कितें बरोंक जाता? तुजें कप तर भरला, तातूंत आनीक कितें घालूंक जाता? उदक घालूंक जाता, च्या घालूंक जाता? कप भरलें. पूण कप खाली करूंक जाय नवें कितें घालपाक. आमचें जिवीत खाली करुया, दोयाळ्याची मनशां जावया, भगिनी फ्रांसीस शावेरा भाशेन, भगिनी आंद्रे भाशेन दुसऱ्यांक अदीक बरें करूंक, दुसऱ्यांक आदार दिवंक, गरजेवंतांक पावूंक, दुबळ्या धाकट्यांक, कोण नासलेल्यांक, जाणट्यांचो परामोस करूंक, जाणट्यांची काळजी घेवंक आनी हे भाशेन जेजूक गोवाय दिवंक कोतकोत्यान ह्या मिसांत मागुया. उबी रावया आनी आमची मागणी, आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. दिसपोट ही मिसान वांटो घेतली. आमी सगलीं दोयाळायच्या जिविताची गोवाय आनी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या याज्ञिकांनी केलोल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान सोमेस्तांची आपुरबाय करून तें तांणी जियोंक देवा लागीं मागुया. सेमिनारींनी सेमिनारिस्तांची आनी याज्ञीक गोरांनी याज्ञिकाची आकोडणी कोत्तेल्यांचेर उजवाड आनी पवित्र आत्म्याचें बोळ देवय म्हूण देवा लागीं मागुया.
भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. दानास दिवन न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडोय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, तुजे मुखार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी दवरल्यात. आमचेर एक एकल्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल आनी कोणवलायेची, दयाळायेची, मोईपासाची, मोगाची, इश्टागोतीची, दुसऱ्याक बरें करतली मनशां आमकां सगल्यांक एक एकल्याक कोर म्हूण आमी तुजे लागीं खाल ती कायीन मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण व्हडल्यान मागात. आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा बापा, भाग्यवंत आंद्रेच्या पोरबे दिसा आमी तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमचीच तुका मानो आमची भेटवणी आनी तुजे पदवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरोवं. हे पुरी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारूंक सर्वणीच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा बगूंक आमी पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरा ससनाच्या देवा, सर्व कली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासनीक गवळ्या तुजो ईण तूं कोदींच ताणिनाय, पूण भाग्योन धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इणाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां दिवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सल दलबारा सगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायताव. So
बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच तांणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco gut porgotuja. Sumna Jesu, ami audokatau, aniketau si nemipirnau, ilekawi doyuvanisu, ami tuce moron porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागून बापा फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. यात्नीक भाव जे आमचे आदी मरण गेल्यात तांकां जेजूच्या जिवंतपणान वांटो मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परसोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. आंकवार म्हरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुसे भाग्योन दोरदोता भाग्योन आंड्रे सान फ्रांसीस शावियर आनी सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून आमकां दोळ्याची कोणवालायेची आनी मोगाची वाट शिकयल्या. आपूण जियेलो आनी आमकांय जिवंक आपयता. तर हेंच मनान धरून सगळ्या सवे आमी मोगाळ दोयाळ आनी कोणवालायची जावंक आमकां शिकय म्हूण टू बी कंपॅशनेट ह्युमन पर्सन्स आमकां शिकय म्हूण हात जोडून सर्गीच्या बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे न्याक आमी बरो भाशेंत रेखताव तर आमकां जुदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय सर वाखांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पुढचे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्काक आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान मोगान सांबाळ जोच येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक जेजूची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूट कर. ओतो जेजू देवाचो पूत आमचो पुनर्जिवन जाल्लो सोमी दयाल ती सुभागी म्हूण ताणें बागयांतल्यान आमकां शिकोवन दवरल्या जी दयाळ जातात ती देवाक पळयतात दयाळाची मनशां आमी जावंक फुडें सरतलीं आनी जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवंक आशेतलीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर जे म्हाका फावना पुढच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूची करून रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. सगळीं बसुया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसात ताणें दोनूय वाटेन कुमयां घेवंक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of the members of the other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणे बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव व जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बैप्टिज्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. Zasahawe,
तुमचो वेल्याक तुमी कोता तितले बरें सांगता म्हाका पावले Aruroilo, sognaco jelca zalo, Dusmana, węgielnia, Boganuc, dziwicaria, Dorapo, eka węgaco, Zaslawy, wiela dumco, wiela tumi, kota tite, ore santa, maka paone, Dorapo, eka węgaco, Zaslawy, wiela dumco, wiela tumi, kota tite, ore santa, maka paone. Siłą płacze, na niemiach piłą łocie, Anony, wyglądacie, łatsuja, wiragicie, Dorapo, eka hamekaco, Dosahawi, wiela kumco, wiela kumi, kota bitne, Dore santa, maka paone. सगळीं आमी आमचे दोळे बंद करुया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ओगेपणान ताका दिन वाचुया. प्रार्थुया. बापा, दोन दुतांच्या हातांतले आमकां पावलेलें जेजूच्या कोली रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भाव भयणींक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयच्या नोवेनाची फुडली मिसां हे भाशेन आतां मीस जातलें 10:30 वाजता. तशेंच सांजेचें 3:45 मीस. DOPV, BCDC, सेमिनरीज, DCLA, DCSCM, DPS ह्यो मांडावळ करतल्यो. उपरांत 5:15 आनी इंग्लीश मीस जातलें 6:15. खुमसारांक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. पूण आयज सांजे खुमसारां नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सातीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणी करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. आयज सांजे नायट विजील चलतलें 8:30 वाजता तावन से कॅथेड्रल हांगासर. तातूंत तुमी वांटो घेवं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमच्या आनी इंग्लीश भाशेन मिसां आदीं व मिसां उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा कडच्यान तुमी घेवची. तशेंच
ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो 13चो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेवता आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान तो पळोवंक येता आनी डावनलोड करूं येता. फुलां भेटूंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रूमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आयज आमचे पासत ही मिसाची भेट समोर उमटल्या. फादर आनंद पायस हांकां तशेंच माचीर आसलेल्या दुसऱ्या पाद्रींक आनी गायनाची मांडावळ करतल्या जॉन आनी ताच्या सांगात्याक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सोगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आशीर्वाद घेवंक मान बागोयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर जोड एकल्याचेर आनी तुमच्या फामिलींचेर घोराब्यांचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं. वचुऱ्या दोळ्याची मनशां आनी मोगाची मनशां जावंक बागयोन फ्रांसीस शावेरेचे विनोलीन क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सोगलीं बरोबर म्हणया. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गाक मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांता. आमेन. मिसां दिवंक कॉरिडरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेवता आनी डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेरूय तुमकां तें मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रूमांत व्हरून दिवची. कसलेय बॅग वा पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार
रोखडेच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच फ्रांसीस शावेराच्या आनी जुजेवादाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. माटवान आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट कोरी नाकांत.
जाऊया सगळी आम्ही लागीं सरुया दुनिया देवा वाखाणुया आनंद आमचो ताका जोया तारणा तूं घडोवंक दोनिया जिवितांतूं सोडूं दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकूय तुज्या राज्यान व्हरून पावय तारणा तूं घडोवंक दोनिया जिवितांतूं सोडूं दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकूय तुज्या राज्यान व्हरून पावय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्याची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं भाव भयणांनो आयज बागयोंत आंद्रे दोन दुताची परब ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिवितांत दिशा जेजूचे वाटेन लायली आनी तेच वाटेन गेलो वाडलो आनी बागयोंत जालो आपल्या जिवितांत जेजू कडच्यान अणभवलेली दयालाय वाटून ताणें जेजूक परगटलो आमकां तो आयज असलेच जिविताक वरवीं जेजूक साक्षी दिवन ताका परगटूंक नेट दिता ताचे मजतीन आमकां दयालायेचे साक्षींतल्यान जेजूक परगटपाक कोर म्हूण मागुया आयचे नवेन सगल्या पाद्री सेमिनारिस्ट आनी आंगवण केलेल्या ब्रादार्सा पासत भेटयलां 7,000चे मजतीन ह्या सगल्या पासत देवा लागीं मागुया ही सुरवातीची उतरां मनान घेवन जेजू भाशेन आमी दोयाळ जावंक ह्या मिसात मागता आसतना जायते पावटी अस्कोता सोवे दुबळ्या सोवे पिळेस्त आसलेल्या भाव भयणी सोवे पातक्या सोवे दोयाळाय दाखोवंक आमी चुकल्यो असल्या आनी सबार चुकीचे देवा लागीं बोगसोणी मागुया हांव पातकी सोर पगडेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध हे पासत बेगीन सदांच सकवार मारीक सगल्या देवृतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोड पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभव पासत आमी तुका वाखणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुम्या देवा
देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या सुयाक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी सगल्या यादनिकां पासत पाद्री अदीक करून सेमिनारिस्तां पासत मोठवाशी भाव भयणां पासत आमी मागुया. भोव वाडत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा शुभ वर्तमान परगटोक आनी पोरजेचो गवडी सांग जेजून वेचून काडलेलो बागयोंत आंद्रे आपल्या आपोवण्याक पाळो दिवन कुर्सार मरोपर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवड्यांक शेवटपर्यंत जेजूक विस्वाशी रावंक बोड दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. भागीवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. जेजू स्वामी म्हूण तुज्या ओटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलोल्यांतलो जिवंत केलो म्हूण काळजान तावन सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजान तावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंठांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कधीच लोचेक सापडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बाबार दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बाबार दवरतली कशी. खबर परगडपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशे. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितलीं सोबीत पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोत मानलां. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां तो ताच्या कानार पडूंक ना बी. दुबावा विरेत कारण शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो गाजता. सर्वेस्पराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतर हे आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकून येता. सगळीं म्हणुया शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकून येता. अंतराल देवाची मोहिमा वनिता. मळप तांच्या हाताचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक
ही खबर कळयत आसा. जबाब: शेकान शेख प्रितमेचेर तांचो ताळो आयकून येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळयांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेख प्रितमेचेर तांचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमापर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब: शेकान शेख प्रितमेचेर तांचो ताळो आयकून घेता. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गालिलियाच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगा भावांक एकलो पेद्रो म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांत जाळां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दवरता तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां साडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब झेबेदेवाचे पूत आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार झेबेदेवा आपल्या बापाय सांगात आपल्यो रांपणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रांपणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या बाबडीनो आयच्या नव्यानाचो विशय दोयाळ्यांतल्यान साक्षी दिवन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. बापा कडल्यान आमकां सगल्यांक ही दोयाळाय मेळ्ळ्या आनी बावतिजमांत जेजून आमकां वेंचून काडून आपल्या भाशेन दोयाळ जावंक आमकां नेमल्यात. मोगाच्या बाबडीनो आयज ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना एका घडणेचो म्हाका उगडास आयलो. आमी जायते फावटी पळयता जायतो लोक भिकेक बसता आनी अशेंच एक भिकारी आसलो आनी भिकेक बसलेलो आसतना चडशे फावटी तांचे मुखामळ रडकुले कशें आसता ओ दुखी कोले जाल्ले कशें आसता. आनी तेन्ना हो एक तरणाटो ह्या भिकाऱ्याक पळयता ताच्या जिवितांत सदांच हांसो आनी हांसत्या मुखामळान तो भीक मागतालो. हें पळोवन ह्या तरणाट्याक अजाप दिसलें आनी तो ताचे लागीं विचारता, तूं सदांच कित्याक हांसता? दुसऱ्यांक पळयल्यार ते निराशी जाल्ले आमकां दिसतात, ते दुखी आसलेले दिसतात, पूण तुजें मुखामळ हांसतें. आनी तेन्ना हांव भिकारी अशें म्हणटा, पयलें म्हाका हात आसूंक नासलेले आनी तेन्ना हांव दुखी जाल्लो, हांव निराशी जाल्लो आनी हे भाशेन ह्या गोतीर हांव भीक मागतालो. आनी अशें हांवें पळयलें जेन्ना म्हाका भीक घालताले तेन्ना लोक म्हाका अशें म्हणटालो, म्हज्या भुरग्या पासून माग, म्हज्या पोतिनी पासून माग, म्हजें दुयेंस पयस जाल्यार माग आनी अशें म्हाका भीक घालताले. आनी तेन्ना हांवें म्हज्याच भितर चिंतलें,
म्हाका जर इतली दूख आसा जाल्यार अदीक दूख दुसऱ्या भाव भयणाक आसा आनी ताच्या दुखान हांवें वांटो घेवंक अदीक गरजेचें. आनी तेन्ना हो भिकारी जो भीक मागतालो तो भीक मागची सोडून ह्या लोकांचें दूख आयकतालो आनी हे भाशेन आपलें दोयाळ काळीज घेवन तांच्या दुखान वांटो घेवन ताच्या जिवितान सूख संतोष हाडूंक वावुरतालो आनी हाकाच लागून हो भिकारी सदांच खुशाल. मोगाच्या भाव भयणीनो, दोयाळ काळीज दर एका मनशाक आनी अदीक करून क्रिस्ती भाव भयणाक देवान दिलोली आसा. भाग्यवान फ्रांसीस शावियर जेन्ना आपलो वावर करतालो तेन्ना ताका लेप जालोलो एकलो मेळ्ळो आनी तो म्हणूंक लागलो, म्हाका हात लावन म्हाका बरो कर. आनी तेन्ना भाग्यवान फ्रांसीस शावियर ताका हातूच लायना, ताची लेप आसलेली ताची बोट लायता आनी आपल्या तोंडाक लायता आनी हे भाशेन दाखोवन दिता की आपूण जेजू भाशेन दुलोब काळजाचो. तुज्या दुखान हांवूय वांटो घेता, तुजे सारको हांवूय मनीस. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिव पुर्तवरांत जेजू शिसांक वेचून काडटा आनी अदीक करून जेन्ना आयज आमी भाग्यवंत आंद्रेची परब समोरूंक तेन्ना जेजू सिमाव आनी ताच्या भावाक आंद्रेक वेचून काडटा. कितें करतले? मास्टरी मारतले आनी जेजू तांकां म्हणटा, ह्या फुडें तुमी मनशांक दवरता तसले खारवी हांव तुमकां करतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, मनीसकूड पातकी आसलेली आनी मनशांक जाय ते भाशेन पातका वरवीं दूख सोसूंक पडटाले तेन्ना देव आपल्या दुलोब काळजांतल्यान आनी उदार मनांतल्यान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडटा आनी जेजू ह्या संवसारांत येवन दुलोब काळीज मनशां थंय उक्तें करता. जी कोण पातकांत आसलेली ताची पातकां भोगसून नवें जिवीत जिवंक ताका उत्तेजन दिता. जी कोण दुखांत आसलेली ताच्या दुखान वांटो घेवन आपलें दुलोब काळीज ताका उक्तें करता. जी कोण वायटांत आसलेली ताका एके भाशेन हात लावन बरें करून ताका वायटांतली निवारून बरी भलायकी फावो करता. समाजांत सांडलोल्यांक तो लागीं हाडटा, ताका दोरसो दिता आनी हे भाशेन जेजू आपले दुळेबायेंतल्यान मनशांक सोडवून फावो करता, मनशांक आपले मोवाळ काळीज दाखोवन दिता आनी ह्याच मनशांक धरूंक जेजू आयज ह्या चोग शिसांक वेचून काडटा आनी ताका म्हणटा, ह्या फुडें तुमी मासणी दवरची नात पूण तुमी मनशांक दवरतली आनी कसल्या मनशांक? तुमचें दुलोब काळीज घेवन, तुमचें मोवाळ काळीज घेवन जो वावर हांवें केला तोच वावर करूंक एके भाशेन तांकां वेचून काडटा आनी फाटयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवान फ्रांसीस शावियर आपलें दुलोब काळीज घेवन जे जेजू कडल्यान तो शिकलेलो आनी हे भाशेन मनशांक धरूंक गोंया पर्यान आयलो. हांगा येवन कितें केलें काय तांणी? भावार्थ शिपडायलो. लोकांक एके भाशेन भावार्था वरवीं जेजूचें दुलोब काळीज ताणें उक्तें केलें आनी दोळबायेंतल्यान जेजूक ताणें साक्षी दिवंक तो वावुरलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलो रोमकारांक बरोवन आमकां अदीक उमेद आनी उत्तेजन दिता आनी म्हणटा, बरी खबर हाडटा ताची पावलां कितली सोबीत. आनी बरी खबर हाडूंक आमी पयले सुवातेर जेजूचे साक्षी जावंक जाय आनी हाका लागून जेजूचो पाटलाव जावंक जेजू आयज आमकां उलो करता. कोणी जेजूचो पाटलाव जावचो? कांय बरी उतरां तो म्हणटा, जी कोण आमी भावार्थ दवरता ताका थारोन फावो जाता आनी भावार्थ दवरूनच फावो न्हय पूण ह्या देवान आमकां दिल्ल्या उतरां प्रमाणे चलून हे उतर आमी दुसऱ्यांक दिवंक जेजू आयज आमकां उलो करता. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक हे उतर परगडटले तेन्ना आमी थारोन जोडूंक पावतले. कित्याक ही जेजूची बरी खबर मनशाक थारोन दिता तसली खबर. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेता आसतना कसलो संदेश ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमच्यांनी घेवंक जाता काय? पयले सुवातेर जेजू भाशेन दुलोब जावंक वावरुया. दुलोबायेंतल्यान जेजूक आमी साक्षी दिवंक वावरूंक जाय आनी आमची दुलोबाय आमी अदीक वाडयतले जाल्यार जेजू भाशेन आमी जावंक जाय. जेजू सगलेचे गरजेक पावलो.
कसलीच अंत दवरिनासतना तांणी सगल्यांक एक सारखे लेखली. जावं पातकी जावं बरी मनशांक तांणी एके भाशेन सोडवून हाडूंक तांच्या जिवितान एक हांसो हाडूंक जेजू वावुरलो. आनी हे भाशेन आपल्या दुलबाईंतल्यान तांणी मनशाक सोडवून दिवंक तो वावुरलो. आमी जेजू भाशेन दुलोब जावंक मागुया. बागेन फ्रांसीस शावेर ह्या गोंयांत येवन आमकां जेजूची बरी खबर पुरगटली आनी जेजूची दुलोबाई ताणें आमकां फावो केली. ह्याच दुलोबाईंतल्यान आमी जेजू भाशेन जावंक वावरुया. दुसरे सुवातेर आमी दुसरे सवें दुलोब जावंक वावरूंक जाय. बागेन फ्रांसीस शावेरान जावं पिडेत आसलेल्या भाव भयणांक जावं गोरजेवतांक जावं समाजांत भायर उरलेल्यांक ताणें जेजूची दुलोबाई दाखयली आनी जेजूचो पाटलावदार कसो ताणें ह्याच दुलोबाईंतल्यान हो वावर केलो जाल्यार आमी जेजू भाशेन दुलोब जावन गोरजेक पावूंक जाय. हांवें दुलोब जावंक इतलेंच फावो न्हय पूण हांवें दुसऱ्यांचे गोरजेक हांवें पावूंक जाय. जी कोण वायटांत आसात तांकां बरी खबर आमी दिवंक वावरूंक जाय. जी कोण पातकी आसात तांकां पातकांतली मेकळी जावंक आमी आदाराची जावंक जाय. जी कोण गरीब आसात तांचे गोरजेक आमी पावूंक जाय. जी कोण समाजाचे देगेर आसात तांकां मनीसपणाचो जागो आमी दिवंक जाय. आनी हे भाशेन दुसरे थाय आमी दुलोबाय दाखयता तेन्ना आमी जेजू भाशेन जावंक पावतली. आनी तिसरे सुवातेर आमकां सगल्यांक वेचून काडल्यान आमच्या बावतिजमा वरवीं जेजूचे साक्षी जावंक जेजूचो पाटलाव करूंक. आनी जेजूचो पाटलाव आमी करतले जाल्यार देवाचे उतराचेर विस्वास दवरून जी तारण जेजून आमकां उक्तें केलां ह्या तारणांक पावयता त्या देवाच्या उतराचेर प्रमाणे आमी चलूंक जाय. देवाचें उतर आमकां बरो मारूक दाखयता. देवाचें उतर आमकां दुलोबायेन जिवंक आमकां शिकयता. देवाचें उतर आमकां एके भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितान सूख हाडूंक शिकयता. जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलतले तेन्ना खरी जेजूची पाटलादारां आमी जावंक पावतलीं. मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवान आंद्रे जेजूची दुलोबाय ओळखून जी कोण 5000 लोक आसतलीं तांकां जेवण दिवंक एके भाशेन उस्क्या कोतीन तो मोवाळ दुलोब काळीज तांचे सवें दाखयता आनी एके भाशेन तांचे गोरजेक तो पावता. भाग्यवंत आंद्रेक भाग्यवान फ्रांसीस शावेर आनी जेजूची दोयाळाय ओळखून आमकां दोयाळांतल्यान साक्षी दिवंक क्रिस्ताक पुरगटूंक एके भाशेन आयज तवलो करता जाल्यार तांचे भाशेन तांची देख घेवन जेजू भाशेन आमी दोयाळ मोवाळ काळजाची जावन क्रिस्ताक पुरगटूंक आयज जेजू आमकां धाडटा. हेंच करूंक जेजूचो आदार ह्या मिसा बोलिदानांतल्यान आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी आमची गोरसो जेजू मुखार आमी दवरुया. दिसपट्टी मिसान वांटो घेतली आमी सगळीं. दोयाळाच्या जिविताची गोवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या याज्ञिकांनी केलेल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान समेस्तांची आपुरबाय करून तें तांणी जिवंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची सेमिनारींनी सेमिनारिस्तांची आनी याज्ञिकी घरांनी याज्ञिकांची आकारणी करतल्यांचेर उजवाड आनी पवित्र आत्म्याचें बळ देवय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची
दानाच दिवन न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मारिया आमची काकूट कर. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, दोयाळेन आमी आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान तुजे सारकी आमकां दोयाळ कोर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Holy Boki Naka Naka Bolita Sai Perachi Daya Priti Moga Bapa Manam Doge Mogam Kili Bedoni Moga Bapa Manam Doge Mogam Kili Moga Bapa Manam Doge Mogam Kili Bedoni Moga Bapa Manam Doge Mogam Kili Bedoni. म्हज्या भाव भयणींनो, आमचें बलिदान सोर पुदवेदा देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. स्वर्गीच्या बापा, भाग्योत आंद्रेच्या पोरबे दिसाक तुका भेटयता ते देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पोदवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरो. हे पुरी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणाक ताच्या संगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमकां पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काहल सौबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणेक गोवळ्या तुजो हीण तूं कधीच जाणिनाय पूण भाग्योन दोन दुतां वरवीं निरंतरीन तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां निमले. देखून आतां देवरुतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोर दरबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
सगळी दुखाचो बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत. पातकाचे बोगसुने मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे पासत ते वारवतली. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सुम्या जेजू आमी ओनो खाताव आनी एकासीतले पियेता. तितलेच पावली तूं वैभवान सो आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आवाज समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगली तुजे बरी बेगीन सुसय बेगीन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली. तांची सदां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. दोयाळ्यांतल्यान साक्षी दिवंक क्रिस्ताक परगटूंक जेजू आयज आमकां आपयता. हेंच करूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बळ आनी आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणे पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन
सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कर देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तेचे तेरेवचे म्हाका फावना तुमच्या कासरान म्हाका भलायकी सगळीं बसुया आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेनी कुम्यां घेवंक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय While we greatly appreciate the presence of the members of the other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुम्यां घेवंक वा जेजूक शेवूंक फुडें वचें काथोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे तांणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए Service poraci burgi Chizuba somestanzo Natsuba babuyamzo Kuratmu kahamekazo Zasohawe yeladumzo Belaktumi Gurtadidle Ore Santa Makahapaule Uratmu Kahamekazo Zasohawe Yeladumzo Belatumi Gurtadidle Ore Santa Makahapaule Ekच मोग आमच्या काळजा एकच जीव आमचे सोमेस्तान देवा रूपले
सगळीं आमी दोळे धापुया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ओगेपणान ताका दिन वाचुया. प्रार्थुया. बापा, दोन दुताच्या हातांतल्यान आमकां पावलोले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूंक आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मातशी बसुया. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आतां ह्या मिसा उपरांत 11:30 वाजता इटालियन भाशेन मीस जातलें आनी ताचे उपरांत 12:30 वाजता तेलुगू भाशेन. सांजेच्या 3:45 वाजता कोंकणी भाशेन मीस. DOPV, VCDC, सेमिनरीज, DCLA, DCSCM, DPS ह्यो मांडावळ करतल्यो. उपरांत 5:15 मीस आनी इंग्लीश भाशेन मीस जातलें 6:15. कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता, पूण आयज सांजे कुमसारां नात. बाजिलिकेच्या आल्तारार सातीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबोन आसतना मागणें करीत आसात. तातूंत तुमी वांटो घेवं येता. आयज सांजे नायट विजील चलतलें 8:30 वाजता उपरांत से कॅथेड्रल हांगासर. तातूंत तुमी वांटो घेवचो. सेवा धर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशेन मिसा उपरांत ओ मिसा पयलें तुमी ती विकती घेवं येता. तिचें मोल 30 रुपया. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेस आनी हाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक ओ डावनलोड करूं येता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार व्हरून दिवची. आयज आमचे पासत मिसाची भेट समोरमतल्या फादर मारियो सोजा हांकां तशेंच माचीर आसा त्या दुसऱ्या पाद्रींक आनी गायनाची मांडावळ करतल्या जॉन आनी ताच्या सांगात्यांक रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतेन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. दोयाळांतल्यान जेजूक साक्षी दिवंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
सांच्या वोगां लास्कोल्या बेसावगां सायवा शारार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपांक तुज्या बेसावगां सायवा शारार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपांक तुज्या. सुत्राय माटवान आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट कोरिनाकांत. मिसां दिवंक कॉरिडरांत कावंटर्स आसात, थंयसर तुमी मिसां दिवं येता. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेळटा आनी डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेरूय तें मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेचे 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नव्यानाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बसिलिकेच्या कंट्रोल रुमान व्हरून दिवची. कसलेय बॅग व पोती दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमान व पुलिसेंक कळोवचें. बसिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच फ्रांसीस शावेराच्या आनी जुजेवादाच्या जिविताचेर आदारलोली आसा.
Hello, mic check. Check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, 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 check. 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 Hello, check. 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 Hello, hello. Hello, check. Check, check. Hello. Check, check. Hello, check. Hello, hello. Check, check. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello.
request those who are sitting at the back to come forward so that we may all sit together as family. Those who are participating in the Eucharist, may I kindly request you to come forward. Can come forward, feel at home. We are participating together, especially those who are at the back side. Please come forward. Thank you. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Dio della speranza che ci riempie di ogni gioia e pace nella fede, per potenza dello Spirito Santo, sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Cari fratelli e sorelle, oggi la Santa Madre Chiesa celebra la festa di San Andrea, l'Apostolo. Alla chiamata di Cristo, lui, focalizzando la sua visione sul Cristo, si è cresciuto nella santità di vita. Sperimentando la compassione di Cristo, la sua vita diventò una vita compassionevole. Oggi, la vita esemplare dell'Apostolo Sant'Andrea, noi siamo chiamati a testimoniare Cristo e seguirlo. Con la sua intercessione, noi possiamo, attraverso la nostra vita, proclamare l'amore compassionevole di Cristo agli altri. Partecipando in questa Eucaristia, che è dedicato a tutti i sacerdoti, religiosi fratelli, seminaristi e le religiose, imploriamo al Signore finché una sorgente di compassione di Dio porga su di loro. Cari fratelli e sorelle, come abbiamo sentito oggi, la Chiesa celebra la festa di Sant'Andrea, Apostolo. Noi celebriamo questa Santa Messa in italiano, soprattutto in comunione con il nostro Santo Padre, il Papa Francesco, e tutta la Chiesa universale. Prepariamoci a celebrare questi santi misteri degnamente, chiedendo a Dio di perdonare i nostri peccati. Insieme confesso a Dio Onnipotente e a voi fratelli che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa. E supplico la Beata sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi fratelli, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini di buona volontà. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa.
Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella preghiera, gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. In un momento di silenzio rivolgiamo le nostre intenzioni al Dio Padre. Dio Onnipotente, esaudisci la nostra preghiera nella festa dell'Apostolo Sant'Andrea. Egli che fu annunziatore del Vangelo e pastore della tua Chiesa, sia sempre nostro intercessore nel cielo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, che vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Romani. Fratello, se confesserai con la tua bocca che Gesù è il Signore e crederai con il tuo cuore che Dio lo ha risuscitato dai morti, sarai salvo. Con il cuore infatti si crede per ottenere la giustizia e con la bocca si fa la professione di fede per aver la salvezza. Dice infatti la Scrittura: chiunque crede in Lui non sarà deluso, poiché non c'è distinzione fra giudeo e greco, dato che Lui stesso è il Signore di tutti, ricco verso tutti quelli che l'invocano. Infatti, chiunque invocherà il nome del Signore sarà salvato. Ora, come potranno invocarlo senza aver prima creduto in Lui? E come potranno credere senza averne sentito parlare? E come potranno sentirne parlare senza uno che lo annunzi? E come lo annunzieranno senza essere prima inviati? Come sta scritto: quanto sono belli i piedi di coloro che recano un lieto annunzio di bene. Ma non tutti hanno obbedito al Vangelo. Lo dice Isaia: Signore, chi ha creduto alla nostra predicazione? La fede dipende dunque dalla predicazione e la predicazione a sua volta si attua per la parola di Cristo. Ora io dico, non hanno forse udito? Tutt'altro, per tutta la terra è corsa la loro voce e fino ai confini del mondo le loro parole. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Salmo responsoriale. Gloria a te, Signore, per la potenza del tuo Vangelo. Gloria a te, Signore, per la potenza del tuo Vangelo. I cieli narrano la gloria di Dio
e l'opera delle sue mani annunzia il firmamento. Il giorno al giorno ne affida il messaggio e la notte alla notte ne trasmette notizie. Gloria a te, Signore, della potenza del tuo Vangelo. Non è linguaggio e non sono parole, di cui non si oda il suono. Per tutta la terra si diffonde la loro voce e ai confini del mondo la loro parola. Gloria a te, Signore, per la potenza del tuo Vangelo. Ci alziamo. Seguitemi, dice il Signore, e vi farò pescatori di uomini. Il Signore sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Matteo. Gloria a te, o Signore. In quel tempo, mentre camminava lungo il mare di Galilea, Gesù vide due fratelli, Simone, chiamato Pietro, e Andrea, suo fratello, che gettavano la rete in mare, poiché erano pescatori. E disse loro: seguitemi, vi farò pescatori di uomini. Ed essi, subito lasciate le reti, lo seguirono. Andando oltre, vide altri due fratelli, Giacomo di Zebedeo e Giovanni suo fratello, che nella barca insieme con Zebedeo, loro padre, riassettavano le reti, e li chiamò. Ed essi subito, lasciata la barca e il padre, lo seguirono. Parola del Vangelo. Lode a te, o Cristo. Sedetevi. Miei carissimi fratelli e sorelle nel sangue di Gesù, oggi la Santa Madre Chiesa celebra la festa di Sant'Andrea. Come abbiamo ascoltato nel Vangelo di oggi, che Gesù lo chiamò insieme con suo fratello Pietro. Mentre nel Vangelo di Giovanni si dice, racconta la stessa cosa, e Giovanni e Andrea che andavano dietro Gesù, dopo aver rimasto con Gesù, e Andrea andò a trovare San Pietro e chiamò suo fratello dicendo: abbiamo trovato il Maestro, il Messia. Comunque, che sia il racconto della chiamata, la chiamata di Gesù per i discepoli è una chiamata unica. Non semplicemente uno può dire: guarda, seguitemi, e uno può lasciare tutto e andare indietro. Ma una parola precisa, una parola toccante, una parola che aveva un potere
di richiamare la propria vita, donare la propria vita a chi lo ha chiamato. Infatti Gesù chiamò: seguitemi, vi faccio pescatori di uomini. Una parola che andò a toccare il cuore di questi uomini, che avevano un grande coraggio per lasciare tutto a seguire Cristo, perché devono essere annunziatori di quella buona novella. Nella prima lettera San Paolo fa queste domande. E come potranno credere? Credere in chi? Credere in Cristo, il proclamato, perché il Cristo è la buona novella. Questi sono chiamati a proclamare la buona novella. La buona novella è Gesù. È a Lui che devono testimoniare al suo amore, testimoniare alla sua misericordia, testimoniare alla sua compassione. Gesù è una reincarnazione della misericordia e compassione del Padre per tutti noi. E questi uomini che avevano sentito la chiamata hanno scelto di seguire Cristo liberamente. Ecco questo, come potranno credere senza averne sentito parlare? Averne sentito che cosa? Il Vangelo. La notizia di Gesù. Chi è Gesù? Perché si è venuto? Perché si è fatto uomo? Perché si è morto sulla croce? Come si è risuscitato? A questo mistero dovevano dare la testimonianza, perché gli altri possono credere in Lui, come senza averne sentito parlare. Siamo chiamati a sentire a questa buona novella. E come potranno sentire parlare senza che lo annunzi? Ecco, devono essere annunziatori di quella parola, la parola. La parola è Gesù, la parola è il Vangelo, la parola è la buona novella. E poi continua: e come lo annunzieranno senza essere prima inviati? Io vi manderò, Gesù dice ai suoi discepoli, io vi manderò fra i volpi come agnelli. Poi dice: come il Padre mi ha mandato, adesso io vi mando per annunziare questa buona novella e battezzare tutti nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. San Francesco Saveri sentito di questo mandata, perché prima ho sentito con la chiamata, grazie a San Ignazio di Loyola, che feci capire che Dio ha bisogno di te. Per Francesco Saveri non importava questo uomo chiamare lui, stando lì fuori dall'università dicendo: ma cosa guadagnerai tu? Un giovane ricco vuole diventare famoso. A lui diceva: ma cosa guadagni se guadagni tutto il mondo ma perdi la tua anima? Questo uomo deve essere matto, capisce un niente. Cosa vuol dire questo? Io ho quello che devo guadagnare. Questo che non ha niente sta parlando tutto questo chiacchiere, a me dice: cosa guadagni il mondo se perdi la tua anima? La prima volta a lui non si importava queste parole, non si dava l'orecchio a questa chiamata. Però in quando andava giorno per giorno a sentire queste parole, non sono parole di Ignazio di Loyola, ma sono parole di Gesù, che viene annunziato a San Francesco Saverio. Poi lasciò tutto a seguire Cristo, lasciò tutto a imitare Cristo. Cristo il povero, Cristo il compassionevole, Cristo che ha dato la sua vita per gli altri,
Cristo che annunziò l'amore di Dio Padre. Ecco perché venne fino qui, questo uomo lasciando tutto, il suo possibilità di essere un grande uomo, un ricco, famoso, un dotto negli occhi degli altri nel mondo, ma ha sentito, ha capito, tutto questo è inutile, invano, nulla di nulla. Perdo tutto quanto seguì Cristo. Divento annunziatore, divento un uomo di compassione. Compassione, la parola compassione viene dal termine, un termine latino, compatire, che significa compatire. Compassione vuol dire compatire, sapersi, no? Entrare nella vita dell'altro, sentire quello che l'altro sentisce, patisce quello che l'altro patisce, subisce quello che l'altro sta subendo, passa insieme attraverso quell'agonia, quel dolore, quel problema e viene come vittorioso insieme con l'altro perché la sua mano tenuta nella mano di Cristo. Però bisogna sapersi entrare nella scarpe degli altri, allora si vede come la vita è. Questo è essere compatire, essere compassionevole, vuol dire entrare nella vita proprio degli altri. E questo uomo Francesco Saverio, che è un uomo che è così ricco, adesso addossa un uomo di povero monaco. Va paese a paese con un piccolo borsa insieme con una mano, un bastone, insomma, cammina per migliaia di chilometri. Va a paese a annunziare. Prende la forma, la realtà dei poveri che si trova giorno per giorno, lui si compatisce, non solo perché questi sono poveri per la materiale, le cose materiali, ma sono anche poveri nella vita spirituale e morale, compatisce. Per l'amore di Cristo compatisce a vedere questa gente in questa maniera. Assume la loro vita, diventa uno fra di loro. Essendo fra di loro, allora lì predica la buona novella, lì annunzia il Cristo, il Maestro, il compassionevole. La gente si sente. La gente non è che uno che si ascolta così, ma va all'interno, all'infuori delle parole annunziate, ma va perché queste sono parole annunziate da un uomo santo, un uomo che è in Cristo, che ha donato la sua propria vita per Cristo, per l'amore di Cristo. Perché il suo cuore bruciava quando annunziava la parola agli altri, questo amore di Dio per gli altri. Ecco, la gente si sentiva nella profondità del loro essere, ascoltavano volentieri. Venivano a essere battezzati volentieri, non per forza. Capivano quell'amore, quella misericordia, quella compassione di Dio. Si aprivano il loro cuore a Cristo Signore. Annunziare la parola non è così facile, finché uno ha sperimentato quella compassione di Cristo nella loro propria vita. In questo bisogna avere una esperienza personale con Cristo, che è morto e risorto, che vive anche in questo momento. Una personale esperienza di questo Cristo che si cambia la nostra vita, che ci dà il motivo per andare fuori di sé, che ci dà la forza anche incontrare dei pericoli. È necessario anche versare
proprio sangue per l'amore di Cristo a morire, come Sant'Andrea ha dato la sua vita e diventò il martire. Cari fratelli e sorelle, siamo chiamati a testimoniare Cristo non solo proclamando questa parola, solo come parola, ma con la vita nostra. È una vita di misericordia, una vita che commuove per gli altri, che ci fa entrare nelle scarpe degli altri, che ci fa sentire la vita degli altri e diventare una parte, quella realtà della loro vita, così in maniera che loro non sono diversi di me, io non sono diverso di loro, siamo una sola cosa. Questa è Eucaristia. Questa è Eucaristia. Questa Eucaristia vuol dire comunione profonda con la vita degli altri, con la mia vita diventa loro vita diventa mia vita. Questo vuol dire. Questo vuol dire anche a rompere il proprio corpo e versare il proprio sangue per gli altri. Diventare un'altra icona di quella misericordia del Padre nel Cristo e in Cristo per Cristo. Oggi dovremo diventare quella immagine misericordiosa, quella immagine di compassione di Cristo verso gli altri e testimoniare il suo amore in questa maniera. Ecco, fratelli carissimi, sorelle carissime, muoviamoci oltre il nostro limite, muoviamoci oltre le nostre sicurezze, muoviamoci oltre la nostra possibilità, insieme con Cristo, ad incontrare ogni persona, perché gli altri possono, attraverso la strumentalità nostra, sentire la misericordia e la compassione di Dio e abbracciarlo, amarlo e seguirlo in loro vita di nuovo, loro stessi di diventare oltre testimoni per Gesù. Che il Gesù che ci ama, ci ha chiamato, in Lui siamo stati battezzati, vuol dire siamo mandati. Vogliamo e dovremo essere missionari, annunziatori di quella compassione di Cristo. Oggi vi prego di pregare per tutti i sacerdoti, per i religiosi uomini e donne, per i fratelli, per i seminaristi, perché sappiano essere testimoni di buona novella, perché sappiano essere di quella misericordia, compassione di Cristo verso degli altri, per gli altri, perché loro vita può diventare la vita stessa una buona novella di Cristo per gli altri. Oggi non vogliamo tanti sacerdoti che vogliono fare semplicemente celebrare la messa e andare via, che vogliono fare una professione. Essere sacerdote non è una professione. Non fare un mistero così. Non diventate sacerdoti, non diventate religiosi. Per favore, non diventate, non c'è bisogno. Se forché all'interno del vostro essere si sentite quella chiamata di Cristo, se volete veramente amare Gesù, se veramente donare la vostra vita per Gesù, e veramente vuole diventare questa testimonianza di quell'amore, misericordia di Dio, allora, per favore, non aspettate per lungo, deve fare ancora esperimento per capire che deve diventare sacerdote o una sorella, no. Oggi, in questo momento, decidete, altrimenti non ci vuole. Non ci vuole passatempo, i persone passatempi. No, non c'è bisogno, abbiamo tanti di quelli. Vogliamo persone che sono sinceri, veramente sono convinti
veramente che vogliono dare la loro vita per gli altri. Giusto? Così. Questo vuol dire essere missionari. Va bene. Ecco, il Signore vi benedica la vostra vita per intercessione di San Gaspare, San Francesco Saverio e Sant'Andrea, perché anche noi possiamo essere un grande missionari come questi annunziatori della parola di Dio. La pace e la gioia dello Spirito sia con tutti voi. Dio vi benedica. Amen. Ci alziamo, illuminati con la parola di Dio, adesso rivolgiamo le nostre intenzioni, le preghiere a Dio Padre. Preghiamo per tutti coloro che stanno partecipando in questa santa liturgia oggi, perché possano essere testimoni della compassione e l'amore di Cristo. Per questo noi ti preghiamo. Ascoltaci, Ascoltaci, o Signore. Preghiamo per tutti i sacerdoti e religiosi che hanno dedicato la loro vita a Cristo perché vivano e lavorino con amore per il popolo di Dio. Per questo noi ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Preghiamo per tutti i seminaristi, novizi e formatori, perché siano diretti dalla luce e dalla forza dello Spirito Santo. Per questo noi ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Preghiamo per tutti i fedeli, perché non siano solo generosi donatori, ma attraverso il nostro modo di vivere possiamo essere i suoi annunciatori. Per questo noi ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Dio Padre Onnipotente, noi ti ringraziamo per il dono degli Apostoli di Sant'Andrea, di San Francesco Saverio, e con la loro intercessione noi ti chiediamo di farci anche misericordiosi come te. Te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Amen. Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia radunata nel nome di Cristo possa offrire il sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio
a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Accogli, Signore, con i doni che ti presentiamo nella festa di Sant'Andrea Apostolo, l'umile offerta di noi stessi e donaci in cambio la tua vita divina. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo nostro Signore. Tu hai stabilito la tua Chiesa sul fondamento degli Apostoli, perché sia attraverso i secoli segno visibile della tua santità e in nome tuo trasmetta agli uomini la verità che sono via al cielo. Per questo mistero di salvezza, uniti a tutti gli angeli, proclamiamo nel canto la tua gloria. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice, rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo
in memoria di me. Mistero della fede. La tua morte, Signore, proclamiamo la tua resurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Filippo Neri e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo castissimo sposo, con gli Apostoli, Sant'Andrea, tutti i santi, San Francesco Saverio, che in ogni tempo tutti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Cari fratelli e sorelle, oggi nella festa di Sant'Andrea la parola di Dio ci ricorda di essere compassionevoli. Chiediamo questa grazia e diciamo insieme, Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. tuo è il regno, Tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia con tutti voi. e con il tuo spirito. Scambiamoci un segno di pace. Pace con voi.
Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, Ma di soltanto una parola e io sarò salvata. Gesù, via
Preghiamo. La partecipazione al tuo sacramento, Signore, ci fortifichi e ci dia la gioia di portare in noi, sull'esempio di Sant'Andrea Apostolo, i patimenti del Cristo per partecipare alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Kindly sit for a moment, please. Accolgo questa occasione per esprimere la nostra gratitudine, soprattutto a Dio Padre, per darci questa grazia per celebrare questa messa in onore di Sant'Andrea e di San Francesco Saverio. In questo momento, in nome del Padre Henry Falcao, il presidente di questa Santa Eucaristia, estendo la nostra gratitudine e una parola di grazie al direttore di questa Basilica, Reverendo Padre Patrizio, che ci ha dato la possibilità per celebrare questa Santa Messa. Anche vorrei ringraziare tutte le suore che sono qui nel coro, che sono di Mater Dei, vengono da diverse congregazioni, vengono da diversi paesi, molti di loro veramente non sono italiano, comunque loro hanno cantato veramente bene, vero? Hanno dato una novità a questa Eucaristia, ha fatto essere vibrante e che ha dato la possibilità che diventa una preghiera piacevole, gioiosa, con la loro melodia, con il loro canto, hanno fatto questa Santa Messa, una Santa Messa ben celebrata. Grazie di cuore a voi sorelle e ai vostri superiori che vi hanno dato il permesso di venire qui. Hanno preso tanto tempo per preparare per questa celebrazione, per questo coro. Ringrazio a tutte le persone che hanno preparato per questa celebrazione e non di meno a ciascuno di voi. Presento i miei più sentiti ringraziamenti a ciascuno di voi. Grazie della vostra presenza. Grazie a voi tutti. Dio vi benedica. San Francesco Saverio vi protegga, che vi dia tanta pace, serenità e buona salute a ciascuno di voi, ai vostri familiari, ai vostri amici. Anche San Francesco Saverio protegga le vostre opere, il vostro lavoro, tutto quello che state facendo sia benedetta. Preghiamo per tutti gli italiani che sono in Goa, diversi non potevano venire, che non sono qui in questo momento. Che il Signore protegga loro, benedica loro, che possono trovare piacevoli momenti in questo momento, in questi giorni che si trovano in Goa, perché anche uno o l'altro giorno possano venire a dire grazie a San Francesco Saverio. Grazie di nuovo a tutti voi. Grazie, pace e bene. Ci alziamo a pregare questa preghiera di San Francesco Saverio. O devoto servo di Dio, San Francesco Saverio, il tuo cuore bruciava d'amore per Gesù. Spinto da quest'amore, sei andato di paese in paese e ti sei speso fino alla morte, proclamando il nome di Gesù e la buona novella della salvezza. Ecco perché il Padre ti ha riempito di gloria in cielo e preservato il tuo corpo dalla corruzione qui sulla terra. Ricolmi con gioia per questi doni unici, noi insieme con te lodiamo il Padre eterno. E ora chiediamo la tua intercessione per noi stessi. Ti
ti chiediamo di ottenere per noi l'adempimento di questi desideri, se sono graditi al Padre. E per tutto insieme con te lodiamo il Padre attraverso Gesù nello Spirito. Amen. Il Signore sia con voi E con il tuo spirito. e vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e lo Spirito Santo. Amen. La messa è finita, andiamo in pace. Rendiamo grazie a Dio. No. గలిలయ సరస్సు తీరమున యేసు పేతురు అతని సోదరుడు ఆంద్రియాను ఇద్దరు సోదరులను చూచెను. మీరు నన్ను అనుసరింపము అని యేసు వారితో పలికెను. పితా పుత్ర పవిత్ర ఆత్మ నామమున మననాథుడైన యేసుక్రీస్తు కృప, సర్వేశ్వరుని ప్రేమ, పవిత్ర ఆత్మ సాకారం
మీ అందరితో నుండునుగాక. ప్రియమైన సోదరి సోదరులారా, ఇది రెండవసారి ఈ యొక్క దేవాలయంలో ఒక తెలుగు దివ్య పూజా బలి జరపడం. పోయినసారి మొట్టమొదటిసారిగా దివ్య పూజా బలి జరిపి ఇది రెండవసారిగా అండ్ ఇక్కడ మనందరం గుమికూడి ఈ యొక్క పండుగ సమయమున మనం ప్రార్థన చేసుకుంటూ అదేవిధంగా శౌర్య గారికి ప్రత్యేకంగా ప్రార్థన చూపుతూ అతను ఏ విధంగా అయితే గనక సువార్తను బోధించారో అదేవిధంగా మనం కూడా ఆ యొక్క సువార్త మన హృదయాలను నిలుపుకుంటూ ఆ యొక్క సువార్తను ప్రతి ఒక్కరికి పంచాలని చెప్పి ఈ యొక్క దివ్య పూజావల్లో ప్రత్యేకంగా ప్రార్థిస్తూ ముఖ్యంగా మన తెలుగు కథోలిక సంఘం కొరకు మన తెలుగు కథోలికలు బిడ్డలు చాలామంది దూరమైపోయిన వాళ్ళు సువార్త నుండి వారి కోసం ఈ యొక్క దివ్య పూజాబలిలో సమర్పించుకుంటూ మన పాపములను మనము ఒప్పుకుందుము. మన జగద్గురువులైన ఫ్రాన్సిస్ గారు చెప్పిన విధముగా మన క్రియలు సజీవమైన సాక్ష్యము కలిగి ప్రపంచమును మేల్కొల్పగలగాలి. తల్లి శ్రీసభ ఆదరించే హస్తాలతో అందరినీ ఆహ్వానించే విధముగా మలచాలి. ఈరోజు తల్లి శ్రీసభ క్రీస్తు ప్రభుని అనుచరుల్లో ఒకరైన పునీత ఆంద్రే గారి మహోత్సవంను కొనియాడుతుంది. క్రీస్తుని పిలుపును అందుకొని ఉన్న పునీత ఆంద్రేయ గారు క్రీస్తు ప్రభువుతో కలిసి తిరిగి తన జీవితంలో పొందిన ప్రభుని దయ, కృప మరియు ప్రేమానుభూతి వర్ణనాతీతమైనది. ఆయన పొందిన దయ, కృప మరియు ప్రేమానురాగాలను ఇతరులకు కూడా తెలియజేయుటకు క్రీస్తు అడుగుజాడలలో జీవిస్తూ క్రీస్తే తన ముఖ్య జీవిత లక్ష్యంగా భావించి తుది శ్వాస వరకు క్రీస్తుని సాక్షిగా జీవిస్తూ ఎంతోమందిని క్రీస్తుని అనుచరులుగా తీర్చిదిద్దారు. మన పునీత ఫ్రాన్సిస్ చౌరి వారు కూడా పునీత ఆంద్రేయ గారి వలె ప్రతి నిత్యము ధైర్యము, ప్రేమ, విశ్వాసముతో జాగరూకునిగా జీవిస్తూ మన భారతీయులందరినీ కథోలిక క్రైస్తవులుగా మలచి క్రీస్తు ప్రభుని మార్గపదములో పయనింపచేశారు. ఆ స్ఫూర్తితోనే అందరినీ దైవ మార్గంలో నడిపించుటకు మన అందరి బాధ్యత. ఈనాడు పునీత ఫ్రాన్సిస్ చౌరి గారి 7వ నవదిన దివ్య బలి పూజలో మనమందరము ప్రత్యేక విధముగా దైవ పిలుపును అందుకున్న గురువులను, మఠకన్యకలు, గురుత్వ జీవితమును పొందుటకై తర్ఫీదు పొందుతున్న దైవ సేవకులందరినీ వారి జీవితాన్ని సంపూర్ణముగా దేవునికి అంకితం చేసి క్రీస్తుని అనుచరులుగా జీవించుటకు కావలసిన అనుగ్రహములను ప్రసాదించమని సర్వశక్తిమంతుడైన ఆ దేవాది దేవుని వేడుకొందాము. మనసులని
సర్వశక్తిగల సర్వేశ్వరుడు మనకు దయచూపి మన పాపములను మన్నించి మనలను నిత్య జీవనముకు చేర్చుతునుగాక. ప్రభువా దయచూపుము, క్రీస్తువా దయచూపుము, ప్రభువా దయచూపుము. ప్రార్థించుదము. ఓ ప్రభువా, నీ మహావైభవమునకు నమస్కరించి ప్రార్థించుచున్నాము. అపోస్తులుడైన పునీత ఆంద్రియ నీ శ్రీసభలో బోధకుడుగాను కాపరిగాను ఉండెను. అటులనే అతడు మా కొరకు విజ్ఞాపన చేయు మధ్యవర్తిగా ఉండునట్లుగా అనుగ్రహింపుము. అతని జీవితము మాకు అన్ని వేళలా ప్రేరణమునుగా ఉండునట్లు కూడా కరుణింపుము. నీతోనూ పవిత్రాత్మతోనూ కలిసి యుగ యుగములు జీవించు పరిపాలించు మా నాథుడైన యేసుక్రీస్తు ద్వారా ఈ మనవి చేయుచున్నాము.
మొదటి పట్టణము పునీత పౌలు రోమీయులకు రాసిన లేఖ అధ్యాయము 10 వచనములు 9 నుండి 18 వరకు. నీ నోటితో యేసు ప్రభువు అని ఒప్పుకొని మృతులలో నుండి దేవుడు ఆయనను లేవనెత్తునని నీ హృదయముతో నీవు విశ్వసించినచో నీవు రక్షింపబడుదువు. ఏలైనా మానవుడు హృదయముతో విశ్వసించి నీతిమంతుడగును, నోటితో ఒప్పుకొని రక్షణను పొందును. ఆయనను విశ్వసించువారు సిగ్గుపరపబడడు అని లేఖనము చెప్పుచున్నది. ఏలైనా యూదులకును అన్యులకును భేదము లేదు కదా, అందరికును ప్రభువు ఒక్కడే. తనను ప్రార్థించు వారిని అందరినీ ఆయన సమృద్ధిగా ఆశీర్వదించును. ఏలైనా ప్రభువు నామమున ప్రార్థించు ప్రతి వ్యక్తియు రక్షింపబడును. కానీ వారు విశ్వాసులు కానిచో ఆయనను ఎట్లు ప్రార్థింపగలరు? మరి వారు సందేశము విని ఉండనిచో ఎట్లు విశ్వసింపగలరు? సందేశమును బోధింపబడినచో ఎట్లు వినగలరు? బోధకులు పంపబడినచో సందేశము ఎట్లు బోధింపబడును? లేఖనము చెప్పుచున్నట్లుగా సువార్తను ప్రకటించు వారి పాదములు ఎంత సుందరమైనవి, కానీ వారిలో అందరూ సువార్తను అంగీకరించిన వారు కారు. ప్రభు, మా సందేశము విని కూడా విశ్వసించినదెవడు అని యెషయా ప్రశ్నించెను. కనుక వినుట వలన విశ్వాసము కలుగును, వినుట క్రీస్తును గూర్చిన వాక్కు వలన కలుగును. కానీ వారి సందేశమును వినలేదా అని నేను ప్రశ్నింతును. వారు వినియే ఉన్నారు. వారి కంఠధ్వనులు భూమి అంతటా వ్యాపించెను, వారి పలుకులు భూదిగంతముల వరకును వినబడెను అని లేఖనము చెప్పుచున్నది కదా. ఇది ప్రభు వాక్కు. సర్వేశ్వరునికి వందనములు. భక్తి కీర్తన. వారి సందేశము భూమి అంతటా వినిపించుచున్నది. అందరూ వారి సందేశము భూమి అంతటా వినిపించుచున్నది. ప్రభువు కట్టడలు నీతియుక్తమైనవి, అవి హృదయమునకు ఆనందము చేకూర్చును. ప్రభువు విధులు నిర్మలమైనవి, అవి మనసునకు వివేచనము వసుగును. అందరూ వారి సందేశము భూమి అంతటా వినిపించుచున్నది. దైవభీతి నిష్కల్మషమైనది, అది కలకాలము మనును. ప్రభు చట్టములు సత్యమైనవి, అవి అన్నియు ధర్మమైనవే. అందరూ వారి సందేశము భూమి అంతటా వినిపించుచున్నది. అవి మేలిమి బంగారము కంటే ఎక్కువగా ఆశింపదగినవి, తేనె పట్టు నుండి చిప్పులు తేనె కంటే తీయనైనవి. అందరూ వారి సందేశము భూమి అంతటా వినిపించుచున్నది. అవి నా దాసుడినైన నన్ను హెచ్చరించును, వానిని పాటించుట వలన నాకు గొప్ప బహుమతి లభించును. అందరూ వారి సందేశము భూమి అంతటా వినిపించుచున్నది. ప్రభు మీతో నుండునుగాక. పునీత
పునీత మత్తయి వారికి రాసిన సువిశేషంలోని భాగము. గలిలేయ సరస్సు తీరమున యేసు నడుచుచు వలవేసి చేపలు పట్టు పేతురు అను పేరు గల సిమోనును అతని సోదరుడగు ఆంద్రియను చూచెను. వారు జాలరులు. మీరు నన్ను అనుసరింపుడు, మిమ్ము మనుష్యులను పట్టున వారిగా చేసేదను అని యేసు వారితో పలికెను. వెంటనే వారు తమ వలలను అచట విడిచిపెట్టి ఆయనను వెంబడించిరి. అచట నుండి పోవచ్చు యేసు జబదాయి కుమారులైన యాకోబు యోహాను అను మరి ఇద్దరు సోదరులను చూచెను. వారు తమ తండ్రితో పాటు పడవలో తమ వలలను చక్కబెట్టుకొనుచుండురి. యేసు వారిని పిలువగా వెంటనే వారు పడవను తమ తండ్రిని వదిలిపెట్టి ఆయనను వెంబడించిరి. ఇది క్రీస్తు సువిశేషము. ఇక్కడ ఎవరికైనా సరే గనక టెర్రరిస్ట్ అనే పేరు గనక వినపడితే భయం వస్తుందా, భయం రాదా? నాకైతే భయం ఉంటుంది. ఎందుకు? ఆ పేరు వినగానే ఆ పేరులో వాళ్ళు చంపేస్తారు, వాళ్ళు ఏదో నాశనం చేస్తారు అనేది ఏదో ఒక భయం. కానీ నిజానికి తెలవాల్సింది ఒకటి విషయం ఉంది. టెర్రరిస్ట్ అనేవాడు ఒక ఈగతో సమానం. ఈ పోలిక చాలామందికి మంచిగా అనిపించకపోవచ్చు, కానీ నిజమైన సత్యం ఏంటంటే కనుక ఒక టెర్రరిస్ట్ అనేవాడు ఒక ఈగతోటే సమానం. కారణం ఏంటి అంటే కనుక ఆ ఈగ ఈ చిన్న బుక్కు కానీ ఈ మైక్రోఫోన్ కానీ ఒక దగ్గర నుండి కొద్దిగా అటువైపు జరపడానికి కూడా ఆ శక్తి లేదు. కానీ ఎందుకు వాళ్ళు ప్రపంచమంతటా వాళ్ళు చాలా బలవంతులుగా భయపడే విధంగా చేస్తారు అంటే ఇది కారణం. ఒకవేళ ఈ యొక్క గుడిని కానీ లేకపోతే గనక వేరే ఏదన్నా స్థలాన్ని కానీ దాన్ని నాశనం చేయాలి అనుకుంటే గనక వీళ్ళు చేసేది ఏంటంటే గనక ఒక ఈగ రూపంలో ఆ ఈగ ఏం చేస్తుంది, వెళ్ళి అక్కడ ఏదైనా సరే ఎద్దు కానీ ఆవు కానీ ఏదైనా ఉంటే గనక అక్కడికి వెళ్ళి ఆ చెవు దగ్గర తిరుగుతూ ఉంటుంది. ఎద్దునేం చేయదు, ఆ ఈగ మాత్రం వెళ్ళి చెవు దగ్గర తిరుగుతూ ఉంటుంది. ఆ తిరుగుతూ ఉన్నప్పుడు ఆ ఎద్దుకి కొద్దిసేపటికి చిరాకు అనిపించి అటు ఇటు కదులుతుంది. చివరికి వచ్చేటప్పటికి దగ్గర ఉన్నవి అటు దూరం ఉన్న అన్నిటినీ నాశనం చేస్తుంది. నిజం చెప్పాలంటే కనుక టెర్రరిస్టులు చేసే పని ఇది. వాళ్ళు చేసే పని ఇది. వాళ్ళు దేశంలో చూసుకుంటే కనుక ఉన్నది చాలా కొద్ది శాతం మాత్రమే, కానీ నాశనం చేసేది మాత్రం చాలా వరకు. ఎందుకంటే కనుక వాళ్ళు చేసే పని అది. నేను ఎందుకు ఈ ఉదాహరణతోటి మొదలుపెట్టాను అంటే కనుక కారణం ఇది. మన యొక్క క్రైస్తవ సంఘంలో ఎంత శాతం క్రైస్తవులు ఉన్నారు, ఆ క్రైస్తవులు సువార్తను బోధించడానికి పక్కోడి చెవి దగ్గరికి వెళ్ళి ఆ వాక్యం కానీ సువార్తం కానీ చెప్పడానికి ఎంతమందికి ఆ శక్తి ఉంది? అది నాశనం చేయడానికి కాదు. వాళ్ళేమో నాశనం చేయడం కోసం ఆ విధంగా వాడతారు. కానీ మనం ఆ యొక్క శక్తి ఎంతవరకు ఉంది ఆ సువార్తను బోధించడానికి? ఇక్కడ ఎంతమంది ఈనాడు పూజా బలిలో పాల్గొనే వాళ్ళు ఎన్ని పూజలు చూసుంటారు మీరు? ఎన్ని పాప సంఘాలను పోయి ఉంటారు మీరు? ఎంతమంది ఎన్నో సార్లు పెద్ద పెద్ద పండుగలు జరుపుకొని ఉంటారు. కానీ మొట్టమొదటి పట్టణంలో ఉన్న ఒకే ఒక వాక్యం మీద ముందుగా ధ్యానించుకుంటే గనక ఇక్కడ ఎంతమంది క్రీస్తు ప్రభువుని విశ్వసిస్తారు? పూజలో పాల్గొన్నంత మాత్రాన విశ్వాసం ఉన్నట్టు కాదు.
పాప సంగీతాన్ని పోయినంత మాత్రాన మీకు విశ్వాసం ఉన్నట్టు కాదు. లేదా మీరు వెళ్ళి బయటికి వెళ్ళేసేసి బైబిల్ పట్టుకొని మీరు చెప్పినంత మాత్రాన విశ్వాసం ఉన్నట్లు కాదు. ఆ విశ్వాసం అనేది వేరే విషయం. ఎందుకు ఆ విషయం అనేది ఈనాడు మొట్టమొదటి పట్టణంలో, అదేవిధంగా సువిశేష పట్టణంలో మనకు చెప్పేది. దాని గురించి దయచేసి ప్రేమైన సోదరులారా ఒక్క నిమిషం మనం మనస్ఫూర్తిగా మనం ఆలోచించుకోండి. నేను ఇన్ని సంవత్సరాలుగా నేను ఒక క్రైస్తవుడిగా జీవిస్తూ ఈ యొక్క క్రైస్తవ జీవితంలో క్రీస్తు ప్రభు ఉన్నాడు, క్రీస్తు ప్రభు యొక్క సువార్తని నేను ఇన్ని సంవత్సరాల్లో కనీసం ఒక్క వ్యక్తినైనా సరే నేను తిరిగి తీసుకొచ్చానా లేదా అని చెప్పి ఆలోచించాలి. ఒక్క వ్యక్తిని. ఈనాడు సువిశేషంలో చూసుకున్నట్లయితే కనుక యేసు ప్రభు తను అక్కడ తీరమున ఉండి ఎవరినో ఒకరు చూశారు. ఆ చూసిన అతను సీమోను. ఆ సీమోను యొక్క సహోదరుడు. ఆ సీమోను యొక్క సహోదరుని చూసి అతనితో చెప్పిన మాట ఒకటి. ఏంటిది అంటే గనక, మీరు నన్ను అనుసరింపుడు. మీరు నన్ను అనుసరింపుడు అన్నప్పుడు ఇక్కడ మనం ఉన్న వాళ్ళు ప్రతి ఒక్కరు, చాలా మంది సిస్టర్లు ఉన్నారు, కొంతమంది బ్రదర్లు ఉన్నారు, నేను ఫాదర్ని, కొంతమంది లే పీపుల్ ఉన్నారు. ఒకసారి ఆలోచించండి. ఎవరైనా సరే కనుక వచ్చి పిలిచి నాయన రా పోదంపా అంటే కనుక వెళ్తారా? ముందు అడిగేది ఎక్కడికి, ఎవరు నువ్వు, దేనికి పోవాలి, ఇయ్యే ప్రశ్నలు. అక్కడే తెలిసిపోతుంది మన యొక్క జీవితం ఆ యొక్క దేవుడి అడుగుజాడల్లో ఎంతవరకు మన జీవితాన్ని అతని చేతుల్లో పెడతాం. నమ్మకంతో. మనం అనుకునే నమ్మకం ఏంటంటే కనుక మనకి తెలిస్తేనే నమ్మకం, అన్నీ చెప్పాలి, చెప్పకపోతే కనుక నేను వెళ్ళను, దానికి తోడు నాకు ఇష్టం ఉన్నట్టే నేను చేస్తాననేది. కానీ మొట్టమొదటి శిష్యులు వాళ్ళు చేసిన పనిలో ఒకటి ఏంటంటే కనుక, ఆ వ్యక్తి ఎవరో అని చెప్పి తెలియపోయినా లేదా కొద్దిగా తెలిసినా సరే అతను చెప్పే మాటలో వారికి విశ్వాసం కలిగింది. అది మొట్టమొదటి వాక్యం. అతను చెప్పిన మాటలో నన్ను అనుసరింపుడు అనే వాక్యంలో, దీనికి మన విధంగా మన యొక్క కమ్యూనిటీలో కానీ లేకపోతే కనుక కుటుంబంలో కానీ ఒకసారి ఆలోచించుకోండి. మనల్ని చూసి ఎంతమంది మనం చెప్పిన మాట వినడానికి ఎంతమంది ఉంటారు? నేను చెప్పిన మాటని అందరూ ఒప్పుకుంటారు, వీళ్ళందరూ అనే దగ్గర తెలిసిపోతుంది మనకి ఎంత విశ్వాసం ఉన్నదని. ఎందుకంటే ఆ విశ్వాసం వాళ్ళు నమ్మట్లేదు, వాళ్ళు చెయ్యరు అని తెలిసినప్పుడు ఎట్టి పరిస్థితుల్లో కూడా అక్కడ విశ్వాసం చాలా కొద్దిగానే ఉంది, ఎక్కువ లేదు. మొట్టమొదటి దేవుడు వాక్యం చెప్పింది ఏంటంటే కనుక అనుసరింపుడు. దయచేసి ప్రేమ సోదరులారా, మనం ఇన్ని సంవత్సరాల క్రైస్తవ జీవితం జీవించినా సరే నమ్మకంగా దేవుడి చేతిలో మనం ఇంకా అతని చేతుల్లో మన జీవితం పెట్టలేదు. నమ్మకం చాలా తక్కువ మనకి. పునీత ఫ్రాన్సిస్ గారు అతను చేసిన ఒకటి ఏంటంటే కనుక, అతనికి ఏం జరుగుతుంది ఏం జరగబోతుందని తెలియకపోయినా సరే అతను చేసింది ఏంటంటే కనుక తన జీవితాన్ని ఆ యొక్క క్రీస్తు భగవాన్ చేతిలో పెట్టి ఎటు వెళ్ళాలంటే కనుక అటు వెళ్ళాడు. మనకి పొద్దు నుండి సాయంత్రం వరకు పోయి రావాలంటే కనుక కష్టం. కొన్ని రోజుల క్రితమే ఒక 5 ఇటాలియన్స్ వచ్చారు, కొంతమంది ఫ్రెండ్స్, మిషనరీ ఎక్స్పీరియన్స్ అని చెప్పి వచ్చారు. వచ్చినప్పుడు నేను వాళ్ళని హైదరాబాదు, ఖమ్మం, విజయవాడ అట్లా తీసుకెళ్ళిన తర్వాత మొత్తం అన్ని చెప్తూ ఉన్నప్పుడు ప్రతిరోజు వాళ్ళు అడిగే ప్రశ్న ఏంటంటే కనుక ఎక్కడికి వెళ్తున్నాం. నేను కొన్నిసార్లు కావాలని చెప్పి నేను చెప్పేటోని కాదు, వీళ్ళు ఏం చేస్తారా అని. ఎందుకు ప్రతిరోజు వాళ్ళకి భయం, ఎక్కడికి వెళ్తున్నాం, పెట్టి సర్దుకోవాలా, మళ్ళీ ఏం తెచ్చుకోవాలి. వాళ్ళు ఉండడానికి వచ్చింది ఇక్కడ కొన్ని రోజులే కానీ వాళ్ళ పెట్లు మాత్రం 2 పెట్లు తెచ్చుకున్నారు. ఎందుకు 2 పెట్లు తెచ్చుకున్నారు? వాళ్ళు ఇక్కడికి వచ్చినా సరే నేను సుఖంగా ఉండాలి, నన్ను కాపాడుకోవాలని చెప్పే ఉద్దేశంతో వాళ్ళు 2 పెట్లు తెచ్చుకున్నారు. అదేవిధంగా పునీత శౌరి గారు ఎన్ని పెట్లు తెచ్చుకున్నారో నాకు తెలియదు. నాకు తెలిసి మాత్రం ఆయన ఒక క్రాస్ పట్టుకొచ్చి ఉంటాడు, ఒక జపమాల పట్టుకొచ్చుకుంటాడు, కొన్ని కావలసిన అవసరాలను బట్టలు పట్టుకొచ్చి ఉంటాడు.
ఇప్పుడు చాలామంది కూడా ఎక్కడికైనా పోవాలి అంటే కనుక ఎన్ని పెట్లు ఉన్నాయో అవి చూస్తే కనుక ఆటోమేటిక్ తెలిసిపోద్ది. ఎన్ని బట్టలు లోపల ఉన్నాయో అవి చూస్తే కనుక తెలిసిపోద్ది అక్కడ. ఇవన్నీ చిన్న చిన్న వాటివి. రెండవది క్రీస్తు ప్రభు చెప్పింది ఏంటంటే వాళ్ళతోటి, ఆంద్రియాతోటి, మేము మనుషులను పట్టిన వారిగా చేసేదము. దయచేసి ఈ యొక్క వాక్యాన్ని కొద్దిగా పరిశీలించండి. మనుషుల్ని పట్టేవారిగా చేసేదను అన్న వాక్యంలో ఒక పరమార్థం ఉంది. ఆ పరమార్థం ఏంటంటే కనుక ఈ పెట్ల గురించి చూసుకోండి. సూట్ కేసు ఉంటాయి కదా, ఈ పెట్ల గురించి చూసుకుంటే కనుక దయచేసి ఎప్పుడైనా సరే ప్రయాణం చేసినప్పుడు బట్టలు పెట్టుకుంటారు. ఒక రోజు 2 రోజులు అయిన తర్వాత మురికవుతాయి కొన్ని బట్టలు, తీసుకెళ్ళి ఆడబెడతారు. ఈ యొక్క పెట్లు కనుక ప్రతిసారి ఉన్న బట్టలు మనం ఉతక్కోకుండా ఏం చేయకోకుండా ఉన్నామనుకో, ఆ పెట్టే వాసన కొడుతుంది. మనం ఏదైనా వేసుకోవాలన్నా సరే కొత్తగా ఉన్నది కూడా వాసన కొట్టుద్ది. మనం ప్రయాణం చేయాలన్నా సరే చిరాకు. కానీ అలా చేసే వాళ్ళు చాలామంది ఉన్నారు. నేను ఎందుకు ఈ ఉదాహరణ చెప్తున్నానంటే కనుక ప్రియమైన సోదరులారా అర్థం చేసుకోండి. ఇది పెట్టె గురించి కాదు, ఇది వ్యక్తిత్వం గురించి. పెట్టె గురించి కాదు, వ్యక్తిత్వం గురించి. ఎందుకు? మన లోపల ఉన్న పాపాలను కూడా అదే విధంగా జీవిస్తాం. మనం ప్రతిసారి పెట్టె ముయ్యొచ్చు, పెట్టబట్టుకొని వెళ్ళిపోవచ్చు. జీవితాన్ని కూడా లోపల ఉండే పాపాలను అదే విధంగా పెట్టుకొని ఎవరికి కనపడకోకుండా చేయొచ్చు, వెళ్ళిపోవచ్చు. దాని ద్వారా ఏమవుతుంది అంటే కనుక మనము మనుష్యులని పట్టేవారిగా అవ్వలేము. కారణం ఏంటి అంటే కనుక ఆ పాపం మనల్ని రోజు రోజుకి తినేస్తుంది. అదేవిధంగా వేరే వాడికి ఆ విశ్వాసం తెలియపరచడానికి కావలసిన శక్తి ఉండదు. ఆ పాపం అదే విధంగా ఉంటుంది లోపల. అది ఎక్కడైనా సరే మీరు గమనించుకోండి, చూసుకోండి. అని ఇది ఒక చిన్న స్పిరిచువాలిటీ. ఈ 2 వాక్యాలు ముఖ్యంగా క్రీస్తు ప్రభు చెప్పినవి చూసుకుంటే కనుక దీని ద్వారా మనం ఈనాడు జరుపుకునే ఈ యొక్క పండుగలో, అదేవిధంగా ముఖ్యంగా ఆంధ్రియ శిష్యులతోటి మనం 2 విషయాలు మనం ఈ యొక్క పూజా బలి సమర్పణ అయిన తర్వాత మనం తీసుకెళ్ళేది ఏంటంటే కనుక దయచేసి క్రీస్తు ప్రభుని నమ్మండి. ఆ నమ్మకంతో మన యొక్క జీవితాన్ని అతని చేతిలో పెట్టండి. రెండవది, అండ్ దయచేసి మన యొక్క పాపాలని రోజు కడిగి వేరే వాళ్ళకి ఒక టెర్రరిస్ట్ లాగా కాదు, కానీ ఆ యొక్క సువార్తన బోధన చేయడానికి మనం కూడా ఈ యొక్క పాపాలను మనం రోజు కడిగి ఉంటే కనుక మనలో ఆ యొక్క క్రీస్తు ప్రభు యొక్క శక్తి రోజు రోజుకు పెరుగుతుంది. ఆ యొక్క శౌరి వారు ఏ విధంగా అయితే కనుక ఎంతో మందికి స్వార్థ బోధన చేశాడో అదేవిధంగా మనం కూడా వేరే వాళ్ళకి బోధన చేద్దామని ప్రార్థించుకుందాం. పితా పుత్ర పవిత్రాత్మ నామమున. అందరం నుంచుందాం. మన యొక్క విన్నపములను చెప్పుటకు ప్రత్యేకంగా మన యొక్క సంఘానికి, కథోలిక సంఘానికి ప్రార్థించుకుందాం. నేనే మార్గమును, సత్యమును, జీవమును అని పలికిన ప్రభువా, మీ యొక్క ప్రతినిధిగా ఈ లోకంలో ఉంటూ కథోలిక విశ్వాసులందరినీ నీ ప్రేమ పదంలో నడిపిస్తున్న మా జగద్గురువులు ఫ్రాన్సిస్ పాపు గారి కోసం, పీఠాధిపతుల కోసం, మరి ముఖ్యముగా ఈరోజు మా కోసం ప్రార్థించడానికి ఇక్కడికి విచ్చేసినటువంటి రెవరెండ్ ఫాదర్ శామ్ మరియు ఇతర గురువుల కోసం ప్రార్థిస్తున్నాము. ఎల్లప్పుడూ వారందరినీ మీ పరిశుద్ధ హృదయమందు సురక్షితంగా ఉంచుకొనండి. మీ పవిత్ర శరీరము తాకిడి వారి కరములను పావనముగా ఉంచండి. వారు చేయి ప్రతి పరిచర్యయందు తోడు నీడగా ఉండి వారి సేవ ఇంకను అభివృద్ధి చేయులాగున సహాయం చేయమని ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. నేను మిమ్ము పిలిచినది నాతో ఉండుటకు మరియు సువార్తను బోధించుటకు అని మార్కు శుభవార్త 3వ అధ్యాయము 14వ వచనంలో చెప్పిన విధముగా మీ యొక్క పవిత్ర పిలుపును అందుకొని సత్య సువార్తను బోధించుటకు
తర్పీదు పొందుతున్నటువంటి కన్యాస్త్రీలను మరియు ఈ బ్రదర్స్ పైన మీ యొక్క ఆత్మను కుమ్మరించండి. మీ యొక్క ప్రేమ, త్యాగం, ఐక్యత అను పునాదులు నిర్మించడానికి ఎల్లప్పుడూ మీపై సంపూర్ణంగా ఆధారపడి మీతో సహవాసం చేసే మంచి గుణాన్ని మాకందరికీ సహాయం చేయమని ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. అలసి సొలసిన్న సమస్త జనులారా నా యొద్దకు రండు, నేను మీకు విశ్రాంతి నొసగెదను అని పలికిన ప్రభువా, మీ యొక్క ప్రేమ ఆహ్వానాన్ని మన్నించి ఇక్కడికి వచ్చినటువంటి ఈ మీ బిడ్డలను పేరు పేరున దీవించి ఆశీర్వదించండి. వీరు ఏ ఏ విన్నపంతో నీ సన్నిధికి వచ్చి ప్రార్థిస్తున్నారో వారి ప్రార్థనను ఆలకించి వారి కోరికలను ఫలప్రదం చేయండి. వారు చేసే ప్రతి పని యందు తోడు నీడగా ఉండి వారి కుటుంబములలో మీ యొక్క పరస్పర ప్రేమను, శాంతిని, సమాధానాన్ని, ఐక్యతను నెలకొల్పమని ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. అనంత ప్రేమకు నిలయమైన మా పరలోక తండ్రి, ఈ మాసమంతయు ఉత్తరించు ఆత్మల కోసం ప్రార్థన చేయుచుండగా వారిపై మీ దయ చూపండి. ఈ లోకంలో వారు తెలిసి తెలియక చేసిన ప్రతి పాపములకు శిక్షను విధింపక మోక్ష భాగ్యమును దయచేయమని ఓ ప్రభువా మేము చేయి ప్రార్థన ఆలకించండి. ప్రత్యేకంగా కొద్దిసేపు మౌనం పాటించి మన యొక్క వ్యక్తిగత విన్నపములను ఆ యొక్క దేవాతి దేవునికి తెలియపరచుకుంటూ, అదేవిధంగా ప్రత్యేకంగా ఇక్కడ జరిగే ప్రతి ఒక్క కార్యక్రమాన్ని ఒక విజయోత్సవంగా జరగాలని చెప్పి ప్రార్థించుకుందాము. మన యొక్క విన్నపాలన్నిటినీ ఆ యొక్క దేవాతి దేవుడికి ఈ అర్పణ రూపంలో మనము సమర్పించుకుంటూ ఆ యొక్క క్రీస్తు నామమును వేడుకొంచున్నాము తండ్రి. ఆమేన్. సోదరి సోదరులారా, మీరును అర్పించుచున్న ఈ బలి సర్వశక్తి గలపితైన సర్వేశ్వరునికి అంగీకారములుగా ప్రార్థించుము. ప్రభు తన నామస్తుతి మన కొరకును, మన ప్రయోజనము కొరకును, తన పవిత్ర శ్రీ సభ ప్రయోజనము కొరకును ఈ కరముల ద్వారా ఈ బలిని స్వీకరించునుగాక. సర్వశక్తిగల సర్వేశ్వర, పునీత ఆంద్రయ ఉత్సవము నాడు మేము తెచ్చిన అర్పణముల ద్వారా మేము నీకు ప్రీతి పాత్రములగునుగాక. వీటిని నీవు స్వీకరించి మాకు జీవనదాయకముగా మార్చము. మా ప్రభు అయిన క్రీస్తు ద్వారా ఈ మనవి చేయుచున్నాము.
ప్రభువు మీతో నుండును కాక. మీ మనసులను ఉన్నతములకు త్రిప్పుము. మన దేవుడైన ప్రభునకు కృతజ్ఞత తెలుపుదము. ప్రభు అయిన దేవ, పావన పిత, సర్వశక్తి గల నిత్య సర్వేశ్వర, మేము ఎల్లప్పుడూ ఈ చోటును నీకు కృతజ్ఞతా వందనములు చెల్లించుట యుక్తము, న్యాయము, ధర్మము, రక్షణదాయకము. మా నిత్య కాపరి నీవు మీ అందును ఎన్నడూనూ చేయి విడువక ధన్యులైన నీ అపోస్తుల ద్వారా దానిని సదా కాచి కాపాడుచు నిత్యము సంరక్షించుచున్నావు. నీవు నియమించిన కాపురుల ద్వారా నీ కుమారుని పేరిట ఆ మందకు మార్గము చూపుచున్నావు. కావున దూతలతోనూ అతిదూతలతోనూ భద్రాసులతోనూ అధిపతులతోనూ పరలోక తలములన్నిటితో నీకీభవించి మేము మహిమ గీతముతో నిన్ను ఎడతెగక స్తుతించుట ఎట్లనగా, ఓ ప్రభువా, నీవు నిక్కముగా పవిత్రుడవు, సర్వ పవిత్రకు ఊటయు నీవే. కనుక నీ పవిత్రాత్మ ద్వారా ఈ కానుకలను పరిశుద్ధపరచ బ్రతిమాలుచున్నాము. ఈ విధమున ఇవి మా కొరకు మా ప్రభువైన యేసు క్రీస్తు శరీర రక్తములు అగునుగాక. అతడు శిలువ శ్రమలను తనను తాను ఇష్టపూర్తిగా అప్పగించుకున్నప్పుడు అప్పమునందుకొని కృతజ్ఞతా వందనములు చెప్పి త్రుంచి శిష్యులకిచ్చుచు ఇట్లా నేను, మీరందరూ దీనిని తీసుకొని భుజింపుము. ఏలయన ఇది మీ కొరకు అప్పగింపబడనున్న నా శరీరము. ఆ విధముననే భోజనానంతరము పాత్రమునందుకొని మరలా నీకు కృతజ్ఞతా వందనములు చెప్పి శిష్యులకిచ్చుచు ఇట్లా నేను, మీరందరూ దీనిని తీసుకొని దీని నుండి పానము చేయుడు. ఏలైనా ఇది నూతన నిత్య నిబంధన యొక్క నా రక్తపు పాత్రము. ఇది మీ కొరకు అనేకుల కొరకును పాప పరిహారమునకై ధారవోయబడును. దీనిని నా జ్ఞాపకార్థము చేయుడు. ఇది విశ్వాస రహస్యము.
కనుక తండ్రి, క్రీస్తు మరణమును ఉత్థానమును స్మరించుచు జీవమునసగు ఈ అప్పమును రక్షణ పాత్రమును నీకు సమర్పించుచున్నాము. నీ సముఖమును నిలిచి నీకు పరిచర్య చేయుటకు మమ్ము పాత్రములుగా చేసినందుకు నీకు వందనములు తెలుపుచున్నాము. క్రీస్తు శరీర రక్తములందు పాలిన వారకు మమ్ము పవిత్రాత్మ ద్వారా ఐక్యపరచమని ప్రతిమాలుచున్నాము. ఓ ప్రభువా, ప్రపంచమంతటా వ్యాపించి ఉన్న నీ శ్రీ సభను జ్ఞాపకముంచుకొనుము. మా ఫ్రాన్సిస్ జగద్గురువును, మా ఫిలిప్ నేరి పీఠాధిపతిని, గురువులందరితో పాటు మమ్మను నీ ప్రేమయందు పరిపూర్ణలను చేయుము. ఉత్థానముగు నమ్మికతో చనిపోయిన మా సహోదరి సహోదరులను, నీ కనికరమందు చనిపోయిన వారందరినీ జ్ఞాపకముంచుకొనుము. వారిని నీ దివ్య ప్రకాశములోనికి చేర్చుకొనుము. మా అందరిపై దయచూపి దేవుని కన్నె తల్లియగు మరియమ్మతోనూ, పునీత జోజప్ప గారితోనూ, పునీత అపోస్తలులతోనూ, పునీత ఆంద్రియా, పునీత శౌర్య వారితోనూ, ఆది నుండి నీకు సేవ చేసిన పుణ్యాత్ములందరితోనూ మాకు నిత్య జీవితములో భాగమును దయచేయుము. అప్పుడు వారితో కలిసి మేము నీ కుమారుడగు యేసు క్రీస్తు ద్వారా నిన్ను స్తుతించి మహిమ పరచుదము. అందరం కలిసి స్తుతించుదము. క్రీస్తు ద్వారా, క్రీస్తుతో, క్రీస్తునందు సర్వశక్తి గల పితయైన సర్వేశ్వర పవిత్రాత్మతో ఏకమయ్యుండు నీకు యుగ యుగములు గౌరవ మహిమలు కలుగునుగాక. గౌరవ మహిమలు కలుగునుగాక. ఆమేన్. ఆమేన్. మన రక్షకుడిచ్చిన పరమోపదేశం అనుసరించి ప్రార్థింప సాహసింతుము. పరలోకమందున్న మా తండ్రి, మీ నామము పూజింపునుగాక, మీ రాజ్యము వచ్చునుగాక, మీ చిత్త ప్రకారం లోకము నెరవేరునట్లు భూలోకమందు నెరవేరునుగాక. నానాటికి కావలసిన మా అన్నము మాకు నేటికి అనుగ్రహింపుము. మా యొద్ద అప్పుబడిన వారిని మేము మన్నించినట్లు మా అప్పులను నీవు మన్నింపుము. మమ్ము శోధన యందు ప్రవేశింపనివ్వక కీడు నుండి మమ్ము రక్షింపుము. ప్రభువా, నీ కీడు నుండి మమ్ము రక్షింపుము. మా ఈ రోజులలో మాకు శాంతిని ప్రసాదింపుము. నీ దయానుగ్రహము వలన పాపము నుండి మమ్ము విముక్తులను చేసి అన్ని కలతల నుండి సర్వదా కాపాడుము. మేము మోక్షానందమున్న మా రక్షకుడైన యేసు క్రీస్తు ఆగమనను నిరీక్షించుచుందుము. శాంతిని మీకు అనుగ్రహించుచున్నాను, నా శాంతిని మీకు ఇచ్చుచున్నాను అని నీ అపోస్తలులతో వచించిన ప్రభువైన యేసువా, మా పాపమును లెక్కింపక నీ శ్రీసభ విశ్వాసమును వీక్షింపుము. నీ చిత్త ప్రకారము నీ సభకు శాంతిని ఐక్యమును అనుగ్రహింపుము. యుగ యుగములు జీవించు పరిపాలించు ప్రభువా, ప్రభువుని శాంతి ఎల్లప్పుడు మీతో ఉండునుగాక. ఒకరికొకరు సమాధానము తెలుపుకొందుము. ఇదిగో సర్వేశ్వరుని గొర్రెపిల్ల, ఇదిగో లోక పాపమును పరిహరించు ప్రభువు. గొర్రెపిల్ల విందుకు పిలబడిన వారు ధన్యులు.
రాజ్యమితడే సిరులు పొంగుచున్న రాజ్యమిచ్చనితడే సదా సదయుడు సదా హృదయుడు ఆత్మరూపచరుడు సదా సదయుడు సదా హృదయుడు ఆత్మరూపచరుడు మేఘరథము పైన మహోన్నతము నుండి ధరణి వచ్చి క్రీస్తే అప్పరూపధరుడై. అంద్రియ తన సోదరుడగు సిమోనుతో, మేము మెస్సియా అయిన క్రీస్తును కనుగొంటిమి అని చెప్పి సీమోనును యేసు వద్దకు తీసుకుని వచ్చెను. ప్రార్థించుదము. ఓ ప్రభువా, మేమిప్పుడు స్వీకరించిన పరమప్రసాదము మాకు శక్తిని ఇచ్చునుగాక. పునీత ఆంద్రయ ఆదర్శము ద్వారా క్రీస్తు మరణమును మా శరీరములందు అనుభవించుచు అతనితో పాటు నిత్య మహిమయందు కూడా జీవింతుముగాక. మా ప్రభువు అయిన క్రీస్తు ద్వారా ఈ మనవి చేయుచున్నాము. శరములు ఉంచి దైవాశీస్సులు పొందండి. అపోస్తులన్నడు పునాదులపై మిమ్ము స్థిరముగా నెలకొల్పిన దేవుడు పవిత్రత్మ అపోస్తులలో ఆంద్రియ పుణ్యఫలముల ద్వారా మిమ్ము దీవించునుగాక. అపోస్తుల బోధల వారి జీవితాదర్శము ద్వారా మిమ్ము దీవించిన దేవుడు వారి సంరక్షణను నీకు కల్పించి మీరు కూడా అందరి ఎదుట సత్యముగా సాక్షులుగా ఉండినట్లు అనుగ్రహించునుగాక. అపోస్తుల బోధనను ఆలకించి మీరు విశ్వాసమునందు బలపడితిరి. అటులనే వారి విజ్ఞాపన ప్రార్థనల మిమ్ము మోక్ష నివాసమునకు వారసులుగా చేయునుగాక. సర్వశక్తిగల సర్వేశ్వరుడు ఆశీర్వాదము మీపై దిగివచ్చి సర్వదా మీతో ఉండునుగాక. పితా పుత్ర పవిత్రాత్మ నామమున ఆమేన్. మన నాథుడైన యేసుక్రీస్తు ఎల్లవేళలా మనతో ఉంటూ ఈ యొక్క దివ్య పూజా బలిలో ఈ యొక్క శౌర్య గారి పండుగలో ఎప్పుడు ఉండేటట్లుగా ప్రార్థించుకుందాము. పునీత శౌర్య గారి ప్రార్థన. ప్రేమ దయపూరితులైన పునీత ఫ్రాన్సిస్ శౌరి వారా, మీతో ఏకమైన మేము మహోన్నతుడైన ప్రభువుని ఆశీర్వదిస్తున్నాము. మీ జీవితంలో ప్రభువు మీకు అనుగ్రహించిన వరములు, మీ మరణం తర్వాత మీరు పొందిన కీర్తి మమ్ము ఎంతో ఆనందముతో నింపుతున్నాము. కనుక నీతో ఐక్యమై మా దీన మనసులతో ప్రభునికి స్తుతులు చెల్లిస్తూ కృతజ్ఞతలు అర్పిస్తున్నాము. శక్తివంతమైన మీ మధ్యవర్తి ప్రార్థన ద్వారా మాకు సంరక్షణ,
మా జీవిత కాలమంతయు మరియు మా మరణ సమయాలలో అత్యవసరమైన దైవకృప వరాలను మాకు దయచేయండి. విశేషముగా మన యొక్క ప్రత్యేకమైన అవసరాల కోసం, మన యొక్క ప్రత్యేక ప్రార్థన కోసం కొద్దిసేపు మౌనంగా ఉంటూ ప్రార్థించుదాం. మా మనసులను ఒసుగుతూ మేము కేవలం మా ఆత్మ మేలులను నిమిత్తమే కాక దేవుని మహిమార్థమై కూడా మేము వేడుకుంటుండగా మా మనవులను నెరవేరినట్లు చేయము. ఆమేన్. పూజ సమాప్తమైనది. క్రీస్తు ప్రేమలో వెళ్ళి జీవించుదము. ప్రత్యేకంగా నేను ప్రతి ఒక్కరికి ఈ యొక్క తెలుగు పూజలో వచ్చి పాల్గొన్నందుకు, అదేవిధంగా ఈ యొక్క పండుగ సమయంలో ఇక్కడ వచ్చి అందరూ ప్రార్థించినందుకు మీకు ప్రత్యేకమైన ధన్యవాదాలు. అతి ముఖ్యంగా సిస్టర్స్ అందరికీ పాటలు ప్రాక్టీస్ చేసి పాడినందుకు సిస్టర్స్ థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్. కంగ్రాచులేషన్స్. అండ్ ప్రతి ఒక్కరికి ప్రతి సంవత్సరం ఇదే విధంగా తెలుగు పూజ చేసుకోవాలని చెప్పి నేను కోరుకుంటున్నాను. ఎందుకంటే కనుక ఇక్కడ ఎప్పుడు కూడా తెలుగు పూజ జరగలేదు. మొట్టమొదటిసారి పోయిన సంవత్సరం జరిగింది. కానీ ప్రతి సంవత్సరం అదే విధంగా జరగాలని, ఎవరున్నా సరే, నేనున్నానని కాదు, ఎవరున్నా సరే కనుక తెలుగు పూజ జరుపుకోవాలి ప్రతి సంవత్సరం అని నేను కోరుకుంటూ ఇదే యొక్క నా యొక్క మనవి, అదేవిధంగా ప్రార్థన. సో ప్రతి ఒక్కరికి ధన్యవాదాలు. Shall
Check test, test, check test, test, check test. Test.
देवाची आणि भूताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोबे आसूं. बाबा भयणीनो, आज बागयोंत आंद्रे दोर्मदूताची परब. ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिविताची दिशा जेजू वाटेन लायली आनी तेच वाटेन गेलो, वाडलो आनी बागयोंत जालो. आपल्या जिवितांत जेजू कडच्यान अणभवलेली दयालाय वांटून ताणें जेजूक परगटलो. आमकां तो आयज असल्याच जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवन ताका परगटूंक नेट दिता. ताचे मजतीन आमकां दयालेची साक्षींतल्यान जेजूक परगटपी कर म्हूण मागुया. आयचे नवेन सगळ्या पाद्री, सिमनारिस्तां आनी आंगवण केलेल्या ब्रादर्सां पासत भेटयलां. सांत आंद्रेचे मजतीन ह्या सगळ्या पासत देवा लागीं मागुया. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज बागयोंत आंद्रे दोर्मदूताच्या पोरबे दिसा जशें आमी आयकलां, खेरीत भाशेन याज्ञिकां पासत, सिमिनारिस्तां पासत, आंगवण केलेल्या सगळ्या ब्रादरां पासत आनी पाद्रीपणांक आनी मोठवाशी जिविताक आपोवणी आशे पासत आयच्या नोवेनाच्या दिसा आनी ह्या मिसान आमी खेरीत भाशेन मागता. याज्ञिकपणाच्या श्रेश्ठ देण्या खातीर बापाक दिन वासतना सगळ्या आमच्या याज्ञिकां खातीर ह्या मिसान आमी मागुया. ते ओदीक ओदीक जेजू सारकेले बरे गवळी जावंक ह्या मिसान तांचे खातीर, आंगवण केलेल्या आमच्या ब्रादरां खातीर, सगळे आकारणी करतल्या आमच्या सिमिनारिस्तां खातीर मागतना खेरीत भाशेन पाद्रीपणांक आनी मोठवाशी जिविताक जायती आपोवणी बागयोंत फ्रांसीस शावेराचे आनी बागयोंत आंद्रेचे विनवणेन देवान आमकां फावो करची म्हूण हे मिसाचे भेटेन खोतखोत्यान बापा लागीं मागुया. आनी हे बाबार्थाचे समोरुमणेक तयार जावंक जायते पावटी घडयेक जाणी याज्ञिकपणाचें देणें घेतलां ते विस्वाशीपणी जियोंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून आनी जांचे खातीर क्रिस्ती पोरशे खातीर देवान हे श्रेश्ठ देणें आमकां फावो केला, ह्या देण्या सवे आनी ह्या देणें घेतलेल्या सवे आमी फावो तें मोन बाबार्थाचें मोन दाखोवंक ना म्हूण ओळखून खालतेपणी देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागीवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों.
bratuia. Bo vortea deva, आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान पोरगोटूंक आनी पोरशेचो गवळी जावंक जेसून विचून काडलेलो भाग्योंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मोरो पुर्यान जेसूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगल्यांक भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पुर्यान जेसूक विस्वाशी रावंक बोळ दी. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण काळजान ठावन सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजान ठावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगळीं कदींच लोजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त तो, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बावार्थ दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं? आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बावार्थ दवरतलीं कशीं? खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं? आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशे? आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर आडटात तांचीं पावलां कितलीं सोबीत. पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोत मानलां? म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबावाविरीत, कारण शेकान शेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमा पर्यान तांचो संदेश पावता. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावन जातलो. शेकान शेक प्रितुमेचेर
तांचो ताळो आयकूंक येता. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता, मोळप ताच्या हाताचे काम पोरगोटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच, ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तोरी शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो गाजता, संवसाराच्या शिमा पर्यान तांचो संदेश पावता. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उद्गाराक आमी उबी रावया. आनीक मनशांक दवरता तसले कारबी तुमी जायशे हांव करतलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ तोमान. गलिलियाच्या दर्या देगेर चलतना जेसून दोगां भावांक एकलो पेद्रो म्हणटा तो शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यांत जाळां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरता तसले कारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंयतान फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुवांव होड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापण्यो शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले.
रोखडेच रापणी आणि बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेसू ख्रिस्ताची शुभत माने. मोशा मोगाच्या भावां भयणीनो आनी हांगा हाजीर आसलेल्या प्रितीच्या याज्ञीक भावांनो, आयज आमी बाग्योंत आंद्रे धर्मदूताची परब समोर उमता आनी आतां शुभ वर्तमानान ताच्या आपोवण्यांची खबर आमी आयकल्या. जेजू गालिल्याच्या दर्या देगेर चलतना सिमावांग आनी ताच्या भावाक आंद्रे ते दोगूय जाण जाळां मारताले तांकां तो देखता. ताच्या काळजान तांची आपुरबाय जाता आनी तो तांकां आपोवन म्हणटा, मोशे फाटल्यान येयात, हांव तुमकां मनशांक धरता तसले खारवी जातलो. तो तांकां पळयता, तांची आपुरबाय ताका जाता आनी तो तांकां मोगान आपयता. आनी जेजूच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आपलीं जाळां साडून ते जेजू फाटल्यान वेतात. 20 शेंकडे जाले जेजू हेंच आमचे सोबे मनशां सोबे जिन्सां बासांनी करीत आसा. तो आमचेरूय एक एकल्याचेर आपली दिश्ट घालता. आमची एक एकल्याची आपुरबाय ताका जाता. आपले शीस जावंक ताणें आमकां आपयल्यात. आमकां एक एकल्याचो ताका मोग आसा आनी आमकां सगल्यांक जेजून सिमावांग आनी आंद्रेक आपयलो ते भाशेन आमचेर एक एकल्याचेर दिश्ट घालून आमकां ताणें मोगान आपुरबायेन आपले शीस जावंक आपयल्या. आनी आमचे मदल्या थोड्या जाणांक जे भाशेन सिमावांग आंद्रेक आपले लागशिल्ले सहकारी जावंक आपल्या मोळ्यान वावराडी जावंक जाळां मारूंक तांकां विचून काडले, तेच भाशेन आमचे मदल्या थोड्या जाणांक तो आपुरबायेन विचून काडटा आपले लागशिल्ले सहकारी जावंक आपले मोणयारी जावंक आनी आमच्या जाबाबाक तो रावता. अंदूचो गवळीक विशय बऱ्या समारितानाच्या वोपारीचेर आटापलेलो आसा. तीच वोपार आमच्या दोळ्या मुखार आयज धरून याज्ञिकाच्या जिविताचेर आनी मुणी अर्पणांचेर एक सुपुल्लो नियाळ आमी करुया. एका याज्ञिकाची जबाबदारी एके भाशेन बऱ्या समारितानांचें कार्य आपल्या जिवितान आपल्या मुणी अर्पणान चालू दवरूंक. आमी जाणो जेन्ना तो मनीस जेरुसल्याकतान जेरिक्याक वेतालो आनी जेन्ना वाटेक ताका मार घालून बोडोवन ओद्दो मेल्लो कसो सांडलो, त्या ओद्दान ते एक जाण गेले. पयलो याज्ञीक आनी लेवीत तांणी ताका देखलो आनी ते दुसऱ्या ओद्दान चलत गेले. पूण तो वाटसूर समारितान ताणें ताचेर दिश्ट घाल्या उपरांत ताका ताचे चुचुरे दिसले. देव आमकां मनशांक चुचुत्ता. देवान आमचे सोबे गायाळ जाल्ल्या मनशां सोबे पातकी मनशां सोबे आपले चुचुरे दाखोवंक जेजूक आपल्या पुताक धाडलो. जेजू ह्या संवसारान आसतना तो मनशांक चुचुल्लो आनी हेच चुचुरे देवाचे चुचुरे दाखोवपाचें काम चालू दवरूंक आपले चुचुऱ्यांचें काम चालू दवरूंक जेजू थोड्या जाणांक विंचून काडटा, मोगान विंचून काडटा. आनी त्या मनशान ताका चुचुरे दिसले म्हणटोच त्या वाटसूर समारितानान 3 वस्तू केल्यो. जेन्ना आमकां कोणाचे चुचुरे दिसतात तेन्ना आमचे हात पांय कोवडूंक बसूंक जायना. ताका चुचुरे दिसना फुडें तो वाटसूर समारितान 3 वस्तू करता. हेंच दर एका याज्ञिकान आपल्या जिवितान चालू दवरूंक गरजेचें. पयले सुवातेर तो त्या जोखमी गायाळ जालेल्या मनशा सोबे हुस्को दाखयता. कोण भाशेन हुस्को दाखयता? ताच्यान म्हणूं येताले, म्हाका कितलें काम आसा, हांगा रावलो जाल्यार म्हजो वेळ इबाड जातलो ना. तो लागीं सोदता, ताचेर दिश्ट घालता, ताची चुचुऱ्यांची परिस्थिती पळयता,
तो जोखमी जाला, ताका आपल्या आदाराची गरज आसा म्हूण तो पळयता, आनी कोण भाशेन ताच्या अवघड चुचुऱ्यांचे परिस्थितीन आपणाच्यान आदार करूंक जाता तें तो पळयता. हेंच एका याज्ञिकाचें काम. आपले सरभोंवती दिश्ट घालून आपल्या शेळयांक बरे भाशेन पळोवंक, तांची परिस्थिती ओळखूंक, ती भुरगीं जावं, तरणाटीं जावं, घोराबे जावं, पिडेस्त जावं, जाणटीं जावं, समाजाचे देगेर जेतिली मनशां जावं, कांय कारणांक लागून उदारपसणाक लागून दुसऱ्या वाठारांतलीं ह्या आस्तीक वाठारांत आयिल्लीं मनशां जावं, मायग्रंट्स जावं, तांचेर दिश्ट घालूंक, तांकां लागीं सरूंक, तांची परिस्थिती कसली, म्हज्यान ही परिस्थिती बदलूंक कितें करूंक जाता हाचेर हे भाशेन हुस्को दाखोवंक एका याज्ञिकाचें काम. आमचो पाप साहेब म्हणटा, एक याज्ञीक म्हळ्यार आपल्या शेळयांचो वास आसलेलो गवळी जावंक जाय. He must be like a shepherd who lives with the smell of the sheep. जे भाशेन तो वाटसोर समारितान त्या गायाळ जाल्लेल्या मनशाची परिस्थिती वळखता आनी ती परिस्थिती बदलूंक कसलीं पावलां मोशान मारूं येता तें पळयता. तेच भाशेन एका याज्ञिकाचें काम आपल्या शेळयांची परिस्थिती वळखूंक, ती परिस्थिती बदलूंक, ती आत्मीक परिस्थिती जावं, ती घडीक समाजीक परिस्थिती जावं, ती घडीक शिक्षणीक परिस्थिती जावं, ती घडीक आर्थीक परिस्थिती जावं, म्हज्या शेळयांची परिस्थिती बदलूंक कसलीं पावलां मारूं येता हें करूंक हुस्क्यान भरलेलो मनीस तो. दुसरे सुवातेर हो वाटसूर समारितान ज्या वेळार तो पळयता तो मनीस गायाळ जाला, ताका न्हयच ताचो हुस्को आसा, तो ताची सेवा करता, आपली पोती उकडून तेल आनी सोरो काडटा, ताचे गाय बांदता, ताका उबारता, ताका आपल्या गाडवाचेर घालता, ताका खाणावळीन व्हरता, त्या खाणावळकाराक 2 देनार दिवन म्हणटा ताचो बरो सांबाळ कर, आपले सगळे आसले नासले ताचे सेवेक घालता. हें जावन आसा दर एका याज्ञिकाचें काम, आपल्या शेळयांची सेवा चाकरी करूं, आपलो वेळ, आपले गूण, देवान ताका दिल्ली देणी, देवान ताच्या हातान घाल्ले आत्मीक थेवे, वेगळे वेगळे आत्मीक भांडारां, देवाचे उतर, संस्कार, देवाचे कृपेच्यो जोरी, हे सगळे आपले आपल्या शेळयांच्या सेवेक घालूंक एका याज्ञिकाचें काम. एक गवळी, एक याज्ञीक जेजू भाशेन खुशालकायेन आस्त्या तोंडान आपुरबायेन आपल्या शेळयांची सेवा चाकरी करतलो मनीस. आमचो पाप साहेब म्हणटा, जरी तर एक याज्ञीक ताका आपल्या शेळयांक दिवंक वेळ ना, तो आपल्याच कार्यावळींनी बुडलेलो आसा, तो आपल्याच कंप्युटरा फाटल्यान बसून शेळयां सगळे हुस्को दाखयना जाल्यार हो याज्ञीक आपल्या जिवितान गवण्याचें काळीज दाखयना. The priest who has no time for his sheep, who is so engrossed with his programs, who is so occupied behind his computer, Pope Francis says it does not reflect the heart of the shepherd. एक याज्ञीक जेजू भाशेन आपले गूण, आपले वेळ, देवान ताच्या हातान घालिल्लीं भांडारां, जावं देवाचे उतर, जावं संस्कार, सेवे चाकरेच्या मनान आपल्या शेळयां खातीर खोर्शितलो मनीस. आनी तिसरे सुवातेर हो वाटसूर समारितान त्या मनशा सोबेन दया दाखयता. ताच्यान म्हणूंक जातालें, हांव समारितान, तो जुदेव, तो म्हजो दुस्मान, ते आमकां किकोंत करतात, म्हाका आनी ताका पळयना, हें ताच्यान करूं येतालें. पूण ना, तो ताचे सोबेन दया दाखयता. ही शोज कंपॅशन. तो आपलो दुस्मान म्हूण पळयना, हांवें ताचे सोबेन दया दाखोवंक जाय. एक याज्ञीक म्हळ्यार खेरीत भाशेन संदानाचो मुणयारी. A priest is eminently a minister of reconciliation. देवान ताच्या हातान संदानाचो संस्कार घाला. आनी आमचो पाप साहेब अशें म्हणटा, देव मनशा सोबेन दया दाखोवंक केन्नाच थकोना. God never gets tired of showing mercy to sinful human beings. आनी देखून एका याज्ञिकाचें काम देवाची दया वांटना केन्नाच थकोना जावं. न्हय संदानाच्या कुमसराच्या संस्कारा वरवीं, पूण अदीक करून आपल्या जिविताचे वागणुके उद्देशी एक याज्ञीक देवाची दया, देवाची काकळूत, देवाची कोणवालाय वांटलो मनीस. आपल्या उतरांनी, आपल्या कोरण्यांनी,
आणि सोंदरांच्या संस्कारा उद्देशीक याज्ञीक आपल्या ओस्कोत भावां भयणींक आपुणूच ओस्कोत आनी पातकी म्हूण जाणो जावन उदारपणान देवाची दया आनी काकलूत वांडटा. भावां भयणीनो, आयज आमी भाग्योंत आंद्रेची परब करता आनी भाग्योंत आंद्रे धर्मदुताच्या जिवितान हेंच आमी पळयता. तो दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेलो मनीस आसलेलो आनी असलो दुसऱ्यांचो हुस्को धरून जेजूच्या इस्कॉलान जेजूच्या जिविताचे शाळेन तो शिकलो. आमी जाणो एक दीस जेजूशीन व्हडली उरपोज आयलेली आनी ताचें उतर आयकूंक ती थोकलेली भुकेलेली आनी जेजूचोच चल्लो आनी जेजू म्हणटा तुमी तांकां कितेंय दियात. आनी त्या वेळार आंद्रे एका ल्हान भुरग्याक ताचे कडेन थोडी निस्ती मासली आनी उंडी आसलेले हुस्क्यान भरून जेजू सरशी हाडटा. आंद्रे जेजू हुस्क्यान भरलेलो मनीस आसलेलो. जेजूच्या इस्कॉलान आंद्रे दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक शिकलो आनी मरो पुर्यान खुर्साचेर मरो पुर्यान जेजू भाशेन मरो पुर्यान ताणें दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली आनी जेजू भाशेन ताणें दया दाखयली. पूण बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी दोन वस्तू पळयता. पयले सुवातेर आंद्रे जेजू फाटल्यान गेलो. जेजूक आपल्या जिविताचो मास केलो. आमी याज्ञीक जेजू भाशेन दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेले, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करतले, दुसऱ्या सोबे उदारपणान दया दाखयतले मनीस जातले जाल्यार आमी दिसाच्या दिसा जेजू फाटल्यान वचूंक, जेजूक चिकटून रावूंक, जेजूक आमच्या जिविताचो मास करूंक, आमच्या जिविताची पाळा जेजूच्या जिवितान खोल रिगोवंक, जावं आमच्या मागण्यांच्या जिविता उद्देश, जावं देवाच्या उतराच्या वासपान नियाळा उद्देश, जावं मिसाचे बेटे उद्देशी, जावं दर एका संस्काराचे समोरुमणे उद्देशी, जावं आमच्या मुणयारपणा उद्देशी, जावं आमच्या ओगेपणांच्या तियागी जिविता उद्देशी जेजू सोबे रिगून रावूंक हें आमचे मुखार व्हडलें आव्हान. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस पाप साहेब अशें म्हणटा, आमच्या गवळीक जिविताची सुफोणाय आमच्या ओत्मीक जिविताचेर दवरलेली आसा. The fruitfulness of our ministry depends on the depth of our intimacy with Jesus. ज्या मापान आमी जेजूच्या एकवटान जियेता, ज्या मापान आमच्या जिविताची पाळा आमी जेजू सोबेन दिसाच्या दिसा खोलायेन रिगोयता, त्याच मापान आमचें गवळीक जिवीत, आमचें मुणयारपण सुफोळ जातलें. आनी दुसरे सुवातेर आंद्रे आपलीं झाडां सोडून दिता. आंद्रेक त्या झाडांचें पडलेलें, तो झाडां घेवन आपलें जिविताचें उदारपसण करतालो. ताणें आख्खें जिवीत तीं झाडां घेवन सारलेलें. ताचे मदें आनी झाडां मदें संबंद आसलेलो, पूण तो संबंद सोडून दिता, त्या झाडांक पाट करता आनी जेजू फाटल्यान वेता. आमी जेजूच्या एकवटान जियोन जेजू सारकेले शेळयांचो भास आसलेले गवळी जातले जाल्यार आमच्या जिवितान आमी कितें ना कितें सोडूंक आनी साणूंक दिवचें पडटलें. कितें आमी एक एकल्यान साणूंक जाय तें आमीच आमचे भितर वचून पळोवया. जें कितें म्हजे भितर आनी जेजू भितर जेजू मदें येता, जें कितें म्हाका जेजू सारकेलो गवळी जावंक आदार दिना, घोडेक म्हजें आपलेपण जायत, म्हजें उगूण जायत, घोडेक हांव वस्तूंक पांकलेलो आसा जायत, घोडेक हांव म्हज्या आपलेपणाचो गुलाम कसो जियेता जायत, घोडेक म्हज्या काळजान पयशांची आशा भितर सरल्या जायत, घोडेक खंयच्याय मनशाक घोडेक हांव तेंकलेलो आसा जायत. हाका लागून म्हाका जेजू भाशेन जावंक, जेजू सारकेलो हुस्क्यान भरलेलो सेवा चाकरी करतलो, दया दाखयतलो मुणयारी जावंक म्हाका गोट लागता. असलीं झाडां सोडून दिवंक म्हाकाच नाकारतलो मनीस हांव जांग, तियागाचो मनीस हांव जांग आनी हे भाशेन खुरीस वेगोवंक चड गरजेचें. भाग्योंत आंद्रेचें जिवीत न्हयच खुर्सान सोंपलें, पूण ताणें आपल्या जिविताच्या दर एक दिसा खुरीस वेगोयलो. खुर्सा विरेत याज्ञीक पडना. आमी जेजू सारकेले गवळी जातले जाल्यार दिसाच्या दिसा आमी तियाग करूंक, आमच्याच आपलेपणांक मरूंक, जेजूक आमच्या जिवितान पयली स्वाद दिवंक आनी आमचें जिवीत भाग्योंत आंद्रे भाशेन, भाग्योंत फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमच्या शेळयां खातीर उदारपणान खोरसूंक हे मिसाचे बेटेन देवाची कृपा आमकां सगल्या याज्ञिकांक खोतखोत्यान आमी मागुया.
सगळीं उबी रावया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजून आपल्या पयल्या शिसांक वेंचून काडटना पदवेदारांक आनी शेगुण्यांक वेंचून काडले नात. असोक्तांक, ल्हानांक, साद्या मनशांक वेंचून काडले आनी तांकां आपले पदवेन आनी आपले कुरपेन घोट केले. हें जेजू आयजूय करता. आमी जेजून वेंचून काडलेले असोक्त मुणयारी, जेजू सारकेले भाग्यवंत हुस्क्यान भरलेले सेवा चाकरी करतले मुणयारी जातले हांव जाल्यार देवाच्या आदाराची आनी कुरपेची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी ल्हानविकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार धरून सगल्या आमच्या यादनिकां खातीर आमी खतखत्यान मागुया. दिसपोटी मिसांत वांटो घेतली आमी सगलीं दोळ्याच्या जिविताची गवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या यादनिकांनी केलोल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान समेस्तांची आपुरबाय करूंक तें ताणें जियेवंक देवा लागीं मागुया. सिमिनारींनी सिमिनारिस्तांची आनी यादनिकी गोरांनी यादनिकाची आकारणी करतल्यांचेर उजवाड आनी पळीत आत्म्याचें बळ देवूय म्हूण देवा लागीं मागुया. दानाच न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्यान जायते आमकां जोणेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगळे आवंडे सगळे हुस्के आमी तुजे मुखार दवरता आनी सगळे आमच्या यादनिकां खातीर खेरीत भाशेन पिडेक, जाणटिकायेक, एकसुरपणांक आनी वेगळ्या वेगळ्या आडकोडेंक लागून कोश्टवतल्या आमच्या यादनिकांचो आमी उगडास करून तुज्या पुतान वेंचून काडलेले सगळे यादनीक ताचे सारके हुस्क्यान भरलेले गवळी जावन तुजे कुरपेचें बोळ आमकां फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी.
मोशा बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सोर्गींच्या बापा, बाग्योंत आंद्रेच्या पोरबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पोदवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बोळान आमी भरूं. ए पोरी, तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामान जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवल्या तुजो येण तूं केदींच साणिनाय, पूण बाग्योन दोर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सोबा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गोवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर्ब दोळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात.
Avartaco gut por gotuja. Sumia Gesù ami hologata, ani e calzi de pietà, di tres pauci tu voi volar Gesù, ami tu moron purgotau. Bapa, Jezucia mornanco ani punor život ponanco, ami bhakti puni ugras kortau, ani o živita undo, ani sorboneci kals tuka somorpitau. Tuže mukariung ani tuži seva kurung, amka favokelende kun ami tuka din vastau. Ani Jezuci kurani rogot šeutele ama somestang, povitrat mea orvi ektain kormon, ami nomru tain maktau. सर्वेस्पराके बेतुमेचेर वेस्तालोले तिचे पवित्र शुभेच्छा उगडास कर आणि फ्रांसिस आमचे बागन बापा फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आणि सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत तुमकां मोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, बाग्योन जुसे तिचे पोती, बाग्योन धोर्म दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास Jesu orbi, त्यास Jesu sangata, त्यास Jesu thai, povitratmiancha ekponan, sorpodvedar bapa, sorvondonani voibov tuka, sasnancha sasna. Amen. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां सगल्यांक जेजूच्या राजकीय यादनीकपणान वांटो मेळ्ळा आनी थोड्यांक आमच्या मदल्यांक आमचे यादनिकी संस्कारणे उदेशी जेजूच्या मुनयारी यादनीकपणान वांटो मेळ्ळा. तर ह्या यादनीकपणाच्या देण्या खातीर जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून बापाक दिन वाचतना आमचें दिसा दीस पडटें जिवीत आनी मुणयारपण आमी घेतलेल्या यादनीकपणाच्या व्हडपणांक सोंपता तसलें करूंक बापाचे कृपेचें बळ आमकां सगल्यांक आनी आमच्या मुणयारी यादनिकांक आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानो त्रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धोर्मदुतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं.
एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. I devaci sheli, संसाराचे पाप काट्टाती, शेळयेच्या जेवणांक आपयली सुबागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसुया. आमकां सगळ्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलेलीं आसा ताणें दोनूय वाटेन कुमन्यां घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्याव व जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
जेजू आमच्या काळजांनी आयला. सगळी आमी दोळे बंद करुया. आमच्या काळजान आयलोल्या जेजूक ओगेपणान आमी दिनवासुया. Pratuja. Bapa, दोरमदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलेले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूं आनी उर्बेन भरून आमच्या भावां भयणींक जेजू सरशीं ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मातशें बसुया. आयज बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आतां हाचे उपरांत मीस जातले 5:15 आनी इंग्लीश भाशेन 6:15. ह्या आतांच्या मिसाची मांडावळ केल्या DOPV, VCDC, सेमिनरीज, DCLA, DCSCM, DPS हांकां आमचे दिनवास. आमचे पासत मिसाची भेट समोरुमल्या आनी देवाच्या उतराची मोडणी करतल्या गोंय धामावच्या आर्चबिशप साहेबाक भोवमानेस फिलीप नेरी फेर्रांव हांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हाजीर आसलेल्या सगळ्या पाद्रींक आनी गायनाची मांडावळ करतल्या सांता सिसिलिया रायतूरचे सिमनारीच्या गायन मंडळाक रितुराच्या नांवान आमी देव बरें करूं म्हणटा. कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता, पूण आयज सांजे कुमसारां नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर साती साक्रामेंतां मुखार इंटरसेसरी प्रे ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबनासतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी ओ मिसा उपरांत तुमी 30 रुपयांक विकती घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तिकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांदीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान हो तेज पळोवं येता आनी डावनलोड करूं येता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वो हेल्प डेस्कार तुमी दिवची. आयज सांजे नायट विजील चलतले 8:30 वाजता थावन से कॅथेड्रल हातूंत. तातूंतय तुमी वांटो घेवं येता. सगळीं उबी रावया. निमाणो आशिर्वाद दिवच्या आदीं तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्या आमच्या पाद्री भावांक, माद्री भयणींक आनी तुमकां आमच्या लौकीक भावां भयणींक सगल्यांक तुमकां देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेली भाग्योंत आंद्रे दोरमदूताची परब हांव आवडटा आनी ह्या मिसाची मांडावळ केलेल्या सगल्यांक काळजांतान आमचे दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोखल्यो बागोवया. सर्वेस्पोरान आपली पवित्र सोबा दोरमदूतांचेर स्थापल्या. भाग्योंत आंद्रेचे विणवणेन तो तुमकां पवित्र सोबेचे फळवंत सांदे करूं. दोरमदूतांची देख घेवन आनी देवाचे कृपेन सगळ्या मनशां मुखार तुमी जेजूक गोवाय दिवंक पावूं. दोरमदूतांचे शिकवणेन तुमचो भावार्थ घट जाला. तांच्या मागण्यांनी सासणांच्या सुखाक तुमी पावूं आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं
आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगलीं बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतेन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मागता सगल्या सिग्नारिस्ता लागीं आनी यादनिका लागीं साकिस्तीन भितर वेचें. चोत्राय माटवान आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करिनाकांत. मिसां दिवंक कॉरिडरांत कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा आनी डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेरूय तें मेळटा. तशेंच आशिर्वाद ह्या फेसबूक पेजीचेरूय सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान व्हरोन दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच पुलिसेंक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजेवादाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा.
लागीं सोर्या दोनया देवा वाकानुया आरोदाचो ताका सोया कारोना तूं कोडोप दोनिया जिविता तूं सोरू दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता तुझ्या राजांत व्हरून पावय कारोना तूं कोडोप दोनिया जिविता तूं सोरू दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता तुझ्या राजांत व्हरून पावय Evamivo nole poci, Israelaci polvod voci, Somazaya soratuna, Orlandaya tumco dimas, Taronatu korop dunia, Civitatu soru dunia, Amka burgyang tuwataku, Tuja rajat vorun pavon. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावीन जो असलो असा आणि सदांकाल आसतलो त्या देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. बाबा भयणीनो, आज बागियोंत आंद्रे दोरताची परब. ताणें जेजूचो उलो आयकलो आनी आपल्या जिविताची दिशा जेजू वाटेन लायली आनी तेच वाटेन गेलो. वाडलो आनी बागियोंत जालो. आपल्या जिवितान जेजू कडच्यान अनभवलोली दोळेळाय वांटून ताणें जेजूक परगटलो. आमकां तो आयज असल्या जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवन ताका परगटूंक नेट दिता. ताचे मजतीन आमकां दोळेळायेची साक्षींतल्यान जेजूक परगटपी कर म्हूण मागुया. आयचे नवेन सगल्या पाद्री, सिमिनरिस्टां आनी आंगवण केलेल्या ब्रादरां पासत भेटयलां. सांत आंद्रेचे मजतीन हे सगल्या पासत देवा लागीं मागुया. भयणी भावनो, आज ह्या माटवांत ताळगांवची फिरगोसकारां, सिनियर सिटीजन्स हो दीस तांच्या सांगाताक पाळूंक हाजीर आसात. सगळ्या ह्या आमच्या भाव भयणां बरोबर देवाक आमी दिन वाचतना म्हजे बरोबर फादर फ्रँकलीन, फादर रुजारियो आनी वालेरियन ह्या यादनीक आसात आनी आमचो डिकन मायरन. आमी खेरीत भशेन तुमा समेस्तां बसत मागता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पांयशी आमी आसा. माप मेजप पळयनासतना जेजू खातीर ताणें बरी खबर दुसऱ्यांक पावूंक आपले जीव कोच्चिलो. आमी ह्या माटवांतली घरा वयता आसतना दोळ्याळान भरलेली खुशाल क्रिस्ती जिवीत जियेतेली मनशां जावन आनी भाग्यवंत आंद्रे भाशेन जेजूक परगटपी जाल्यार पुरो म्हूण खतखत्यान मागुया. आनी आमचे मागणी फोडादीक जावंक थोडी घडयोगीच रावन आमच्या असक्तायेचे आनी पातकांचे देवान एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सोडपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तनान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बूड अपराध. हे सौभाग्यवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. मोहिमान देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या रया सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाचे शिळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. भोव व्हरत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मरोपर्यंत जेजूक विश्वासी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगल्यांक, पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विश्वासी रावंक बळ फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या ससनान. बसून देवाचें उतर आयकुया. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उसारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजांतान सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांतान सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें थारण जाता. ताचेर विस्वास दवरता ती सगळीं कधीच लॉजीक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस तो, कित्याक सुमयाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांतूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर भावार्थ दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशी, आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर भावार्थ दवरतलीं कशी. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशी, आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशे. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात ताची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोत मानलां. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारता, तो ताचेर कानार पडूं ना बी दुबावा विरेत, कारण
शेकान शेक प्रितुमीचेर तांचो ताडो गाजता. संवसाराच्या शिमापुर्यान ताचो संदेश पावता. देवाचें उतोये आमचो जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर ताचो ताडो आयकूंक येता. म्हणुया शेकान शेक प्रितुमीचेर तांचो ताडो आयक. अंतराल देवाची मोहिमा वर्णिता. मोडप ताच्या हातांचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर ताचो ताडो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताड्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताडो गाजता. संवसाराच्या शिमापुर्यान ताचो संदेश पावता. जबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर. उद्गार. सोमी म्हणटा म्हजे पाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गालिलियाच्या दर्या देगेर चलताना जेजून दोगा भावांक एकलो पेद्रू म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यांत झाडां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हळें म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले कारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच झाडां साडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंयतावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब झेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार झेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते तांणी देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाड भावा भयणीनो, एक मनीस जमनीर पडलोलो आसलो. ताचे आंग आख्खे घाव्यांनी भरलोले. तो भुकेर वळवळटालो, ताका वास मारतालो. ते वाटेंतल्यान जायतो लोक पासार जातालो, पूण एकलो मनीस पासून ताचेर आपली नदर पासून घालिनासले. असल्या वेळार एक माद्र भयण ह्या जमनीर पडलेल्या मनशाक भेटता. ताका वखद लायता, ताचे घावे पुसता आनी ताका जेवण वाडटा. ही माद्र भयण जाची हांव खबर करता ती जावन आसा भाग्योत मादर तेरेसा. भाग्योत मादर तेरेसा दुर्बळ भावा भयणा सोवे दोयाड जाली. एक सुपुर्ले भुरगे 8वेच तरेच्या दुवेसाक सापडलोले. ह्या भुरग्याचे हात पाय सुजलोले. ताचे रूपूच बिगडलोले. भाग्योत फ्रांसीस शावेर हे भुरग्याक आपल्या हातांत दवरता. देवाचो आशीर्वाद ह्या भुरग्याचेर मागता आनी हे भुरगें बरें जाता. भाग्योत फ्रांसीस शावेर दुर्बळ भावा भयणा सोवे दोयाड जालो. 30 आनी 8 वर्सां एक मनीस पिडेत कोश्टवतालो.
ताचे सोर भोवती जायतो लोक आसलो पूण एकलोय मनीस ताचेर नदर पासून घालिनासलो. असले परिस्थितींत जेजू ह्या मनशाक भेटता, ताचे लागीं उलयता, ताचे सांगता वेळ सारता, ताका हात लायता आनी पेकोवणी फावो करता. जेजू दुर्बळ भावा भयणा सोबे दोयाड जालो आनी आयच्या शुभ वर्तमानात दोयाडायेचे साक्षीदार जावंक जेजू 4 शिसांक विचून काडटा. जेजू आमकां म्हणटा, म्हाका बोली नाका, म्हाका दोया जाय. आनी जेजू आमकां सगळ्याक बापा परी दोयाड जावंक आपयता. आनी दोयाडायची साक्षीदारां जावंक आमकां बावतिजमा दिसा जेजून एकल्याक विचून काडल्यात. तर आमच्यांनी कशे परी दुसऱ्या सोबे दोयाड जावंक येता काय? पयले सुवातेर जी भावा भयणां रस्त्यार पडलेली आसा, जी भुकेन वळवळटा, जी पिडेन कोश्टावता, जी गरजेक सांपडल्यात, ह्या भावा भयणां सोबे आमी दोया दाखोवंक वावरुया. दुसरे सुवातेर तांचे लागीं उलोवया, तांकां आमचो वेळ दिवया, आमकां तांचो हुस्को आसा हें आमी तांकां दाखोवन दिवया. आनी तिसरे सुवातेर आमचे लागीं घडटा ते परी ह्या भावा भयणाक आमी आमचो आदार दिवंक वावरुया. तांकां पयशे दिवया, तांकां जेवण वाडुया, तांकां वखदां दिवया, दुसरे तरेचो आदार तांकां दिवया. मोगाड भावा भयणीनो, थोड्याच वेळान जेजू आमकां ओतमीक उंडो फावो करतलो आनी आमच्या ओतम्याची भूक मारतलो. आमी हो ओतमीक उंडो घेवया आनी आमच्या दुर्बळ भावा भयणाक आमी संवसारी उंडो फावो करून तांच्या पोटाची भूक आमी मारुया. तर हे मिसा भेटेन आमी वांटो घेतना आमकां दोयाडायेचे साक्षीदार कर म्हूण देवा लागीं मागुया. उबी रावया. म्हजो सर्गीचो बाप दोयाळ तशेंच तुमी दोयाळ जायात. जेजू आयज आमकां उलो मागता. थोडी आमची मागणी बापाक उबारतना दोयाळा शिंपडावन जेजूची साक्षीदार जावंक ही प्रार्थना उबारुया. दिसपोटी मिसांत वांटो घेतली आमी सगलीं. दोयालाच्या जिविताची गोवाय आमी जिवितांतल्यान दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या याज्ञिकांनी केलोल्या आपल्या जिविताच्या समर्पणांतल्यान सोमेस्तांची आपुरबाय करून ते ताणें जिवंक देवा लागीं मागुया. सिमिनारींनी सिमिनारिस्तांची आनी याज्ञिकी घरांनी याज्ञिकाची आकारणी करतल्यांचेर उजवाड आनी पवित्र आत्म्यांचें बल देवय म्हूण देवा लागीं मागुया. दानान
तोंडांच दिवन न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्या जेजूची बरी खबर परगटूंक आमची उमेद वाडोय म्हूण देवा लागीं मागुया. एक घडी डोळे धांपूया, उगीच रावया. आमची खासगी प्रार्थना बापाक उबारुया. दोरी गोंयकार म्हळ्यार सैमीच दयाळ चुचुतलो मनीस आसलो. जायती आज बदलोवपा जाल्यात. आज आमचे मदीं हांव म्हाका दिव सोमेस्तांक असली चाल. बापा मोगळा, तुजे पुताक संवसारांत धाडून तुवें तुजे दयाळायेचो रूपकार आमकां दाखयले. आमच्या दिसा दिसपट्टे जिवितांत दयाळ मोळ काळजाची जावंक, बरेपण आमी शिंपडावंक, बरी खबर परगटपी जावंक आमकां आयती कर. क्रिस्ता आमचे सुमिया वरवीं. बसुया. भयणी भावनो, ही आमची बॅच सर पदवीदार देव बापाक मानतात असली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. स्वर्गीच्या बापा, बागीवंत आंध्रेच्या पोरबे दिसाक तुका भेटयता हांव. ते देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पदवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बोडान आमी बरों. हे परी तूं आमकां दिताय ते कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावं आनी सासणांक ताचे सांगताक तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं. आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधर आनी सासण्याचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. आमचे सासनीक गवळ्या तुजो इंड तूं कदींच साणिनाय, पूण भाग्यवन दोन दुदां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorves por tu
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी आमची आतां पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूसनी कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात, ती म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासनीक करोडाचे रगत, पातकांचे भोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gupurgotuja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आकी प्रितमेचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी फेरा आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी सागोतीन मेल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारी देवाची माई संगाती, भाग्योन जुजे तुजो बदी, भाग्योन तुजे वास, भाग्योन आंद्रे, भाग्योन फ्रांसीस सावेर, भाग्योन दोन दुता आनी सोळ खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Gesù vorbi, ya Gesù sanata, ya Gesù tai, pavitratmecha ekponan, sarpadvedar Bapa, sarvadhanani vaibhav tuka, sasnacha sasna. Amen. Bamrino. जेजू आमचे काळजांत येवचो वेळ जालो. हे जेजूचे जेवणाच्या बोळान ताची सारकी दोयाळ मोवाल काळजाची जावंक आमकां आपोवणी आसा. जावं आमच्या उतरांतल्यान आनी आमचे जिविताची वागणुकेंतल्यान आमी जेजूची दोयाळाय दुसऱ्यांक शिंपडावंक ताचे बरे खबरेचे गोंय जावंक स्फूर्ती आनी बळ जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा कडेन मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी, आनी आमचे चुकल्या आमकां तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडूंक नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार.
दया करून हे जिवितांत तुजी सवस्त काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवन शानत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाखंतांतली वाटाई सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन मृतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशपरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता राजूट चलयता सासणाच्या ससनांक जीवन जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे जेजूच्या जेवणांत आतां वांटून घेतली सगळी आमी सुभागी. सगळीं बसुया. आमकां सगळ्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचे. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of the other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव ओ जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
तुम्ही कोता तिथे कोरेक सांगता म्हाका पावले कोरात मोग एकामेकाचो सोसो हांवें केला तुमचो वेल्यान तुम्ही कोता तिथे कोरेक सांगता म्हाका पावले Bukelia, Chivombaji, Danelia, Pio, Mochi, Angari, William Gachi, Matsuriang, Piran, Diuchi, Kurat Moke, Kame, Kazo, Soso, Abe, Kela, Tumzo, Delia tumi, kota title, koret santa maka pole, kurat mo ke kame kato, soso abe, kela tumto, delia tumi, kota title, koret santa maka pole. सगळी आमी दोळे धापूया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ओगेपणान ताका दिन वाचूया. प्रार्थूया. बापा, धर्मदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आयज आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमचे काळजांनी वाडय आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भाव भयणांक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशी बसूया. आयज फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस आनी आतां हे मीस जाले उपरांत इंग्लीश भाशेन मीस जातले 6:15. खुमसारांक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेची 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सातीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यंत थांबनासतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. आयज सांजे नायट विजील चलतलें 8:30 वाजता थावन से कॅथेड्रल हातूंत. तातूंतय तुमी वांटो घेवचो. सेवाधर्माची पुस्तिका आमचे आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी ओ मिसा उपरांत ती 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा लागीं कडसून तुमी घेवची. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूं येता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान व्हरून दिवची. आयज हे आमचे पासत मीस भेटयला फादर सिप्रियानो हांकां तशेंच प्रवचन केल्ल्या दियाक मायरन तशेंच माचीर आसलेल्या दुसऱ्या पाद्रींक आनी गायनाची मांडावळ करतल्या तालिगांव फिरगोजेच्या गायन मंडळाक रेतुराच्या नांवान आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोड पदवीदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगलीं बरोबर म्हणया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण आमी मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोत्राय माटवान आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करिनाकांत. मिसां दिवंक कॉरिडरान कावंटर्स आसात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेळटा आनी डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेरूय तें मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेरूय सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेवता. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत व्हरून दिवची. कसलेय बॅग वा पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच पुलिसेक कळोवचें. बजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी जुझेवालाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा.
Test 1 2 check Test. 1 2 Check, check. Check. Test, check. Check this.
mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. I will give thanks to you, my Lord. You have answered my plea. You have saved my soul from death. You are my strength and my soul. Sing to the mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. This is the day that the Lord has made. Let us be glad and rejoice. He has turned all dead to life. Sing of the glory of God. Sing to the mountains, sing to the seas. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brothers and sisters, today the church celebrates the feast of Andrew, the apostle. Heeding the call of Jesus, he focused his vision on Christ and grew in holiness, experiencing the compassionate life of Christ. He lived a compassionate life. Today, his exemplary life is a call to each one of us to witness Jesus and to follow him. Through the intercession of Saint Andrew, may we, through our way of life, proclaim the compassionate love of Christ. As we participate in this Eucharist, on this day dedicated to priests, seminarians, and religious brothers, let us pray for an outpouring of God's compassion on them. My dear friends, our faith in the Lord has brought us here. Saint Francis Xavier, Saint Andrew have been witnesses to Jesus. And there was a quality in both of them, and that was compassion. And rooted in Christ, they found everything from the heart of Christ, and from there emerged these two saints. Dear friends, as we partake in this Eucharist, let us ask the Lord pardon for the times that we have not been compassionate enough to the world around us, for the times that we have not been witnesses to Jesus, our Master. Let us all together say, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, to my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God.
May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, Heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. Let us pray. Let us place before the Lord our petitions, our prayers. May God bless the faith with which we have come here in this holy place of St. Francis Xavier. We humbly implore your majesty, O Lord, that just as the blessed apostle Andrew was for your church a preacher and a pastor, so he may be for us a constant intercessor before you. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Amen. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. If you confess with your lips that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For man believes with his heart and so is justified. And he confesses with his lips and so is saved. The scripture says, "No one who believes in him will be put to shame. For there is no distinction between Jew and Greek. The same Lord is Lord of all and bestows his riches upon all who call upon him. For everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. But how are men to call upon him in whom they have not believed? And how are they to believe in him to whom they have not heard? And how are they to hear without a preacher? And how can men preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach good news. But they have not all heeded to the gospel. For Isaiah says, Lord, who has believed what he has heard from us? So faith comes from what is heard, and what is heard comes by the preaching of Christ. But I ask, have they not heard? Indeed, they have. For their voice has gone out to all the earth, and their words to the end of the world. The word of the Lord.
Let's our response will be, the Lord has shown his justice to the nation. Please repeat. The Lord has shown his justice to the nation. Sing a new song to the Lord, for he has worked wonders. His right hand and his holy arm has brought the salvation. Your response, the Lord has shown his justice to the nation. The Lord has made known his salvations. You known his justice to the nation. He has remembered his truth and love for the house of Israel. Your response, the Lord has shown his justice to the nation. All the end of the earth has seen the salvations of God. Shout to the Lord, all the earth. Ring out your joy. Your response, the Lord has shown his justice to the nation. Sing a psalm to the Lord with the harp, with the sound of music, with the trumpets and the sound of horn. Acclaim the King, the Lord. Your response, the Lord has shown his justice to the nation. Can you raise for the gospel acclamation? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Speak to us, eternal word. Hallelujah. Word made flesh, we long for you. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. As Jesus walked by the Sea of Galilee, he saw two brothers, Simon, who is called Peter, and Andrew, his brother, casting a net into the sea, for they were fishermen. And he said to them, "Follow me, and I will make you fishers of men." Immediately, they left their nets and followed him. And going on from there, he saw two other brothers, James, the son of Zebedee, and John, his brother, in the boat of Zebedee, their father, mending their nets. And he called them. Immediately, they left the boat and their father and followed him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear friends, today as we are gathered into this holy place, something really pulls us, and we acknowledge that. This place resounds, reverbs, or there's an aura here of a man who walked this very place, St. Francis Xavier. And if we are gathered here, we have been touched by his life. And what has touched us is the way he has been a witness to Christ to each one of us. Today, nobody will ask how much St. Francis studied. Nobody will care about how many languages he knew. As decades and centuries are passing by,
even from where he comes, is forgotten. But what is remembered is that he was witness to Jesus. And it is this quality of his that made him go across seas, across storms, to come here and to make this as a base of his proclamation. And from here he went far and wide. Dear friends, today we are in the world of division. Everyone for power, everyone for authority, everyone is for everything that is not of Christ. And it is very sad that we are lost sometimes. As we live our life, we are lost to be witnesses to Jesus. Maybe our job, maybe our work, maybe our existence, if in all this we forget that we belong to the Lord and that we hold a responsibility of giving witness, then the meaning of our existence and of our life is at stake. Dear friends, a beautiful theme that we have taken for the day is sent to proclaim Christ by witnessing to his compassion. In this divisive world where everyone is against every other, where everyone is divided by land, by religion, by caste, by color, Jesus unites us and gives us a solution to the times. And today, the thinkers in the world are acknowledging that in this turmoil, troubled world, there is one solution which Jesus Christ has spoken of centuries ago, and that is compassion. We can change everything with compassion. We can change our family life, our workplace with compassion. Wherever we are, compassion can change things. If we are persons without compassion, then we give room and we give roads to everything that is evil to come into our lives. So, dear friends, compassion is the way. That is what triggered Saint Andrew for a life in Christ. That is what drove Saint Francis to a far distant area where he knew not what would be his security, whether he would get name, fame. It is only his compassion that drew everything and everyone to him. Dear friends, today, let us not measure our life by what we have, by the things that we have, or the things that we think we have acquired into this world. But on this quality of heart that we need to drop in and we need to plunge into the heart of Jesus. And a person who gets into the heart of Jesus will definitely find compassion, nothing else. Because in compassion, you have all the qualities of hope, love, charity. Compassion is the way. So, dear friends, here that we are in this place, let us make our families compassionate. Let us be compassionate with our family members. Let us be compassionate with our children, with the youth,
Let us be compassionate with the old, with those who are thrown out of the society. Let us be compassionate, not just in words. Because we come across today that people paint each other with words, but when it comes to authentic relationships, compassion in relationships is lacking. And how do we get back that compassion of Jesus? Is being rooted. That's what it says. Rooted in Christ, like St. Francis Xavier, go and do likewise. We are going to get the same circumstances when we go out from here. We are going to go to the same families, the same people who we dislike at times. The same circumstances that make us mad sometimes. But the answer to all this, all kinds of stressors and everything, is compassion. Let us get into the heart of Christ to discover this quality, and then we are asked to go. Just as St. Francis Xavier went, just as St. Andrew went, we are also sent into the same world to be witnesses to the compassion of Christ. And that is going to change our lives, and that is going to change our neighborhood, our families, and the country, and the world at wide. Today, let us carry this word with us and put it into action, from compassion of the word to compassion of deed. And when we are compassionate, the words that we use, the respect that we are going to give others, there will be a story to tell in every family through you. And we need to gather this as a sign of our life to Christ. Today, as we are taking part in this Eucharist, and as we are in this place, let us ask the Lord to bless us with that quality of Christ. And let us apply this quality of Christ in the life that we live. Amen. Please stand. Let us place our prayers and ask the Lord, through the intercession of St. Andrew and through the intercession of St. Francis Xavier, may God bless the intentions and the prayers that we are about to raise in His name. Our response: In your love, hear us, O Lord. For all those who are participating in this liturgy, that we may be witnesses of the compassionate love of Christ. Let us pray to the Lord. In your love, hear us, O Lord. For the priests who have dedicated their life for Christ, that they may live and work with love for the people of God. Let us pray to the Lord. In your love, hear us, O Lord. For the seminarians and their formators, that they may be directed by the light and strength of the Holy Spirit. Let us pray to the Lord. In your love, hear us, O Lord. For us, faithful, that we may not only be generous
donors, but through our way of life, be His wholehearted proclaimers. Let us pray to the Lord. In your love, hear us, O Lord. Let us ask our Lord to help us bear shining witness to His mercy and His love in every area of our Christian lives. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Amen. All things are thine, O Lord. We offer thee what we receive from thy hand. Blessed art thou, O Lord, Israel's God for all ages. Thine is the power and glory and splendor. All things are thine, O Lord. We offer thee what we receive from thy hand. Thou art the ruler, Lord, over the earth and the heavens. Only thy hand gives greatness and strength. All things are thine, O Lord. We offer thee what we receive from thy hand. Pray, my brethren, my brothers and sisters, my friends, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of his holy church. Grant us, Almighty God, that through these offerings, which we bring on the feast day of Saint Andrew, we may please you by what we have brought, and be given life by what you have accepted. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For you have built your church to stand firm on apostolic foundations, to be a lasting sign of your holiness on earth, and offering all humanity your heavenly teaching. Therefore now, and for ages unending, with all the host of angels, we sing to you with all our hearts, crying out as we acclaim, Holy, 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 Lord God of hosts. Heaven, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Hosanna
indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection, you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring us to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Philip Neri our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the blessed apostles, Blessed Andrew, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. As Jesus has taught us the model of all prayer, the one which we recite every single day, let us join our faith, united that we are in Christ. Let us all together pray that we all be witnesses to the compassion that Jesus has taught us through his own heart. Let us all together say, "Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil." Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may always be free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ.
For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord. And with your spirit. Let us offer each other Christ's loving sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Behold the Lamb of God. This is the compassionate Jesus who's going to be one with us. Happy are we to receive him in this banquet of love and sacrifice. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. Kindly be seated. In order to receive Holy Communion worthily, please gather at both the sides of the row and avoid rushing to one side to receive Jesus. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Thank you. कातोलीक धर्मान जाणी बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कमुन्या व ख्रिस्त प्रदात घेवंक फुडें सरूंक येता. कातोलीक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम संस्कार ग्रहण करने आगे आए. So my soul longs after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. I want you more than gold and silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You're my friend and you are my brother, even though you are my Lord. I love you more than any other, so much more than
Andrew told his brother Simon, "We have found the Messiah, the Christ." And he brought him to Jesus. Let us pray. May communion in your sacrament strengthen us, O Lord, so that by the example of the blessed Apostle Andrew, we who carry in our body the death of Christ may merit to live with him in glory, who lives and reigns forever and ever. Amen. Kindly be seated. Today is the seventh day of the novena of Saint Francis Xavier. Tomorrow the masses begin at 5 a.m. It's a day dedicated to the liturgical apostolate, so let us pray for them. The liturgical booklets are available in Konkani and English with the volunteers for ₹30. It also contains the second level of scriptural rosary in both languages, and you may watch it on Father Patricio Fernandez SJ YouTube channel and download it too. Confessions begin in the sacristy of the Basilica from 5:30 a.m. to 11 a.m. in the morning and from 3 to 5:30 in the evening. Kindly note, no confessions on the 2nd December evening and on the feast day. You may watch the 8:15 Mass live on GCTV and on the diocesan website www.archgoadaman.com, on Facebook page named Ashirvad Enterprises. You can watch the 7:15 a.m. and 6:15 p.m. novena services. There is live screening of all the novena masses on bonjesus.org website. Those who would like to offer flowers, please give them at the Basilica control room. If any person finds some lost item, please hand it over at the Basilica control room. If you find a suspicious person, please inform at the police help desk or the Basilica control room. Kindly take care of your personal belongings. The Lord has invited us to pray constantly from the first day of the novena till this day from 6 a.m. till the end of the last Mass. There is an intercessory group who prayed without ceasing for all of us. They prayed in the Basilica at the altar below the statue of Saint Ignatius with the Blessed Sacrament exposed. You are welcome to join them. We thank Father Ramiro Luis for celebrating this Mass for us and Merrick for leading us in the singing. Kindly rise. The Lord be with you. Bow your heads to receive God's blessing. May God, who has granted you to stand firm on your apostolic foundations, graciously bless you through the glorious merits of the holy apostle Andrew. Amen. And may he who endowed you with the teaching and example of the apostles make you, under their protection, witnesses to the truth before all, so that through the intercession of Saint Andrew, you may inherit the eternal homeland, for by their teaching you possess firmness in faith. And may God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Novena prayer to Saint Francis Xavier. Together we'll say, O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven
and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. With faith, put forth your petition. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Go in the peace of Christ. Thanks be to God.